Honorable Speaker. Yes. Yeah. सो तेजे लागून आमकां टायम दिवचो जाय जाल्यार रुलींग सायडीचे जे आसा आमदार त्यांचो कट केले जाता सर पळय आतां 25 दिसाचे 25 दीस आसलेले ते आमकां 10 दीस मेळ्ळे आसा म्हणत न्ही जाल्यार ह्या डिस्कशनान आनीक वेळ वयता स्टार्ट करा तेजे लागून तुमकां सांगता स्पीकर सर कितें बेगीनच्या बेगीन कित्याक आमकां मेळचें म्हणून टायम तेजे लागून कित्याक काल रिप्लायाकूच आमकां 2.5 वरां गेली स्पीकर सर सो हे आमचे कन्सिडर करचे कित्याक ऑलरेडी पळय आमची जी बिझनस एडवायझरी कमिटी थंयसरूय तुमी रुल्स कट डावन केले थंयसरूय आमकां त्रास जाल्लेले आसा कित्याक लोकांचे प्रश्न आतां आमचे कडेन ऑलरेडी सेकंड आठवड्याचे आमी क्वेश्चन्स घातलेले हे क्वेश्चन तुमच्या कस्टडीन आसा स्पीकर सर त्यातली 18 बिलां जी आहा पळय न्हू इट इज एन डिक्रिमिनलायझेशन त्याच्या खातीर आसा 18चो वेल्लोचो येत ना भितर प्रश्न हे आमचे कन्सिडर करचे प्रश्न म्हजो एकटाचो आमी सगळ्यांतूच आसणार काल काल तुजे तुजे बापायचे 75 इयर्स आमी येवपाक आशिल्ले इतले हांवूय वचपा आशिल्लो पूण हांव उरलो न्ही रे तुका हांव सांगिल्लें हांव येतलो म्हूण सांगिल्लें ताका आमी धांक झोपोवपाचें केल्लें आं हय मिनिस्टरांकूय घालुया तुमी मिनिस्टरांक सांगता हय मेळत कितें रे आयज कमी उलयता Speaker, sir. मंत्री मातशें आज मातशें तुमचें मेन कंटेंट जो आसा न्ही ताजेर हें दवरा म्हणा स्ट्रीक दवरा मातशें तुमकांय म्हणटा 12 जाली रातची परत तुका सांग्यार पावता म्हळ्यार तूं म्हाका दिसा 1 जालें आसतलें डिस्कस केलें ना न्हय आमी 7 सुद्दां सोपयता हांव हाफ एन अवरान सोपयतलो तोय सोपयतलो येस Speaker, sir, I rise to support the demands and oppose the cut motions. The Honorable Minister for Power is already aware of all the frequent power cuts in almost all parts of Goa. In the same way, Talegaon constituency faces multiple power cuts and voltage fluctuations throughout the day, and sometimes this happens almost every day. And this also results in damage of electronic appliances. Speaker, sir, every time the lights go, the people from the constituency call the elected representatives for answers. And sometimes we really don't know what to say and what answer to give them every time this happens. I would like the Honorable Minister for Power, the reason for the same and what measures will he take to reduce the frequency of this happening. Speaker, sir, there are few infrastructure upgradations required in my constituency. The first will be conversions of 11 kV overhead lines, which have to be made underground, which have to be converted to underground cabling. And this consists of 12 feeders for a length of 35 kilometers. I think the government has taken a decision in this respect to move all underground HT lines, all HT lines to underground. In addition, Talegaon constituency needs 7 transformer centers, which have already been proposed, and the same, a detailed note for the same has been already sent to the Honorable Minister. I request the Honorable Minister to expedite this. And since the department has taken over maintenance of street lights, I would also request the Honorable Minister to procure 1 hydraulic pickup with a ladder, since there is only one which caters to Talegaon, Panjim and Bambolim. So every time the street lights need to be repaired in my constituency, I have to wait for the work in Panjim to get over, and only then the truck comes to Talegaon. So Minister, may please look into this. Thank you. Sir, I rise to support the demands and oppose the cut motion. Speaker, sir, social welfare of Goa is doing well in Goa. आयज ज्यो स्किमी सरकारान आमच्या लोकां खातीर दिल्ल्यो आसा ह्यो बऱ्यो स्किमी आहा पण
ह्यो स्किमी चालू आसतना हेजो खंय तरी प्रसार कमी जाता अशें ह्या रिपोर्टांसून म्हाका हांगासर नमूद करीत दिसता. स्पीकर सर, सोशल वेलफेअर डिपार्टमेंटान OBC खातीर खुबश्यो स्किमी हाडटा जेचे आर्थीक उत्पन्न 1.5 लाखा पेक्षा कमी आसा. ताका घर बांदपाक लागून किंवा रिपेर करपाक लागून ज्यो स्किमी दिल्या स्पेशली फॉर OBCs, ह्यो स्किमी इरिस्पेक्टीव ऑफ अदर स्कीम म्हणजे राजीव आवास, इंदिरे आवास किंवा अटल आसरा, ह्यो स्कीम घेवन सुद्दां ही जी सोशल वेलफेअराची जी स्कीम आहा घर बांदपाक किंवा रिपेर करपाक, ही कोणी अवेल करिना अशें ह्या रिपोर्टासून दिसता. स्पीकर सर, कित्याक जो ताका बजट दिल्लें आसा 500 कोटीचो 50 कोटीचो ताका बजट आसा आनी हितून जो इनकर्ड एक्सपेंडिचर आहा तो फक्त 26 कोटी आहा, 26 लाख रुपया आहा. तर म्हाका आयज मान्य मंत्र्यांक सांगन दिसता की ह्या डिपार्टमेंटाच्यो ज्यो स्किमी आहा ताचो जास्तीत जास्त लोकां पर्यंत पावोवपाचो प्रयत्न करपाक जायो, जेणे करून ह्यो स्किमी लोकां पर्यंत पावपाक जाय, म्हणजे ताका कळपाक जायो. तशें 500 लाख. ओके. दुसऱ्या स्पीकर सर, कंस्ट्रक्शन ऑफ हॉस्टेल फॉर OBC बॉयज अँड गर्ल्स, ही जी स्कीम आहा हेजे सुद्दां एक्सपेंडिचर इनकर्ड इन द इयर 2022 नील आसा. हेजो अर्थ कितें आसा? ह्या स्किमीचो आस्पाव जो केल्लो आसा डिपार्टमेंटान, ह्यो स्किमी लोकांक कळना काय कितें, हो एक असो खंत व्यक्त जाता. स्पीकर सर, आर्कायव्साचेर उलयता आसतना म्हाका हांगासर सरकाराक एकूच नमूद करीत दिसता की जो आमचे रिकॉर्ड्स आहा हे डिजिटायज करपाचे अशें म्हाका हांगासर सांगन दिसता. स्पीकर सर, कमिंग टू डिमांड नंबर 77, रिवर नॅव्हिगेशन डिपार्टमेंट. स्पीकर सर, काही तेंपा पयलीं हांगासर गॅजुलीन फेरी सर्वीस म्हणून आसली आनी ही गॅजुलीन फेरी सर्वीस आतां पुन्हा चालू करची अशें हांव मान्य मंत्र्यांक विनंती करता. हितून कितें जातलें, जो रोड कंजेशन जाता, रोड ट्रॅफिक जॅम जाता, फॉर एग्जाम्पल सकाळच्या टायमार जे गांवांसून लोक पणजे शहरांत किंवा भायर शहरांनी वयतात कामा खातीर, हे लोक जे ट्रॅफिकांतसून येता, बसीनसून येता, हो जर ट्रॅफिक डायवर्ट केलो आनी समजा जर गॅजुलीन फेरी परत चालू केली जाल्यार हो थोडोसो जे ट्रॅफिक कंजेशन जाता हे मिनिमायज जातलें आनी हितूनसून फेरयेचेर सुद्दां लोड कमी जातलो. स्पीकर सर, आतां चड क्रावडेड प्लेस म्हणटा ती चोडण रायबंदर ही फेरी, ह्या जाग्यार सगळ्यांत चड असो ट्रॅफिक आसता आनी 5 फेऱ्यो सुद्दां एकदां कमी पडटा. तर हांव सरकारा कडेन विनंती करता, मान्य मंत्र्यान आमकां एश्युरन्स दिल्लें आसा ही सर्वीस जी आसा फेरी सर्वीस ही बरी करपाक लागून तेंच्यांनी पावलां उखल्लेलीं आसा. तेंचे इनोवेटीव विचार जे रोरोस फेरी घेवपाचे हे जे विचार आसा तितून ही म्हाका गॅजुलीन फेरी सर्वीस चालू करपाचो हो एक विचार मांडीन दिसता. स्पीकर सर, पावर डिमांड नंबर 76 उलयता आसतना इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट, म्हाका दिसता की आमच्या गोंयांतले इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट बरें काम करता. आमी सगळे जे गोंयकार आसा आमकां पावर आनी लोड शेडिंगाचो जो प्रॉब्लेम आमच्या राज्यांत तरी येना ही आमकां एक आनंदाची गोश्ट आहा. काही गोश्टी ज्यो हितून त्रुटी आसतात ह्यो सुदारपाच्यो हांव मान्य वीज मंत्र्यांक विनंती करता, जेणे करून जो पावर शटडावन जाता त्या गोश्टींचेर जे कंडक्टर ओल्ड जाल्ले आसा किंवा आतां अंडरग्रावंड
केबल सिस्टम चालू करपाक जाय. हेजेर सरकारान बेगिनल्या बेगीन निर्णय घेवचो आनी जे पावर कट ऑफ जाता हेजेर सोल्युशन काडचें. थँक्यू स्पीकर सर. येस. नेक्स्ट कार्लोस फेरेरा. Honorable Speaker, I rise to support the cut motions and oppose the demands. First, I will speak on power, which is demand number 76. आमचे बिल येतात ते फुकट 16 युनिट फुकट म्हणला आणि सगळे दुसरे स्लॅब रेस केला वाडयला. 16 युनिट फ्री म्हणल्यार थिंगा एक कॅच आसा. 17 युनिट जाल्यार तुगे सगळे बिल येता. तुका 16 कांय फ्री मेळना. फकत तूं 16 युनिट्सा भितर आसा जाल्यार तुका फुकट मेळटा. So you are actually cheating the people by saying that हांव फुकट दिता आनी कांय फुकट ना. The slabs have become so high and so prohibitive ते लोकांक पयशे नात ते फारीक करपाक. ते 200-300 रुपयाचे बिल आहा ते आतां 1000 नाल्यार 1500 रुपया जातात. लोक रडटात म्हणटा कितें जालें म्हण. You have electronic meters which run fast but the bill is not coming down. Bank interest पासून सोकला येयले आमचे bank interest. You put money in the bank. Cost of living has gone up. And there is no money. Money of DSS and other facilities are not coming on time to the people. So how do you expect people to pay this? How will people be able to afford? I request please look at the rates, revise them. कित्याक तुमकां आतां स्टॅटिस्टिक्स आसतलो कितल्या लोकांक फ्री मेळ्ळे ते. सो दीस फ्री म्हणलो कोणाक फ्री मेळना. इट इज ओन्ली थोडे पाटी कितें करतात झिरो मिटर रिडर येता आनी दाखयता तुगे मिनिमम अमावंट. दुसरे पाटी तुका 2000चे बिल येता. सो मिनिमम अमावंट कित्याक डोर क्लोज्ड तुका फुकट मेळ्ळें तूं हॅपी आसा. पूण मागीर नेक्स्ट टायम तुगे बिल युनिट्स दाखयले तेन्ना 2500 रुपया जातले. सो पीपल आर आस्किंग वी आर पेईंग हाय रेट्स एंड गेटिंग नो प्रॉपर सर्वीस. No. It is your notification of September 2021. 0 to 16 is free. I can show it to you. It is 0 to 16 free. And then there is a box below. If it crosses 16, you have to pay the whole thing. Asate. Your September notification, 2021. The rate is 0 to 15 when calculating. But the free one is 0 to 16. So, high rates and poor service. High rate ditat, tun chint. If we are going to a 5-star hotel, we expect good service. So if you are paying 5-star rates for electricity, why should we not get uninterrupted power supply, good quality, not low quality of voltage? So why should it not be uninterrupted? So these are things which must match. You can't make people pay for something which you can't provide. Then nalla to discount di. Every time there's a power cut or a power interruption, to discount di amka. Then helpline 1912. I एक क्वेश्चन इंचालो स्टार्ट क्वेश्चन 28 आनी इंचाले बिकॉज आमकां खबर आसा कितले लोकांक मॅसेज आयले SMS नाल्यार WhatsApp मॅसेज ते तुगे पावर कट जातलो नाल्यार यू हॅव टू क्लिक हियर एंड देर आनी डिपार्टमेंटान कॉग्निसन्स घेवन तुमी FIR रजिस्टर केले म्हणून आन्सर केले म्हण म्हाका. वाय नो FIR हॅज स्टील बीन रजिस्टर्ड कंप्लेंट फायल केली. वाय नो FIR इज रजिस्टर्ड. Why you cannot trace, why the department is not following it up with seriousness unless someone is involved in this. I have seen your agreement. To me, agreement a copy dil maka. The call center staff shall ensure the confidential and security of the data entrusted and provide proper safeguards. The data is in their hand. They are getting the calls, so they know who is the person. And apparently the target is the one who has made a call that there is a power failure or there is a power problem. So those are getting the WhatsApp messages and being looted. So I request Honorable Minister to kindly look into it and strengthen it so that these kind of things don't happen. There is another issue. आमचे नॉर्थ गोवाचे पावराचे केन्ना रिपेर्स आहा जाल्यार तुमी सगळे सामान सावथ गोवा धाडटात. कित्याक इन TV सबस्टेशन आहा थिंग दवरूंक जायना. एक व्हरपाक एक गाडी जाय पडटा मागीर एटलिस्ट 3-4 स्टाफ जाय पडटा ते व्हरपाक. मागीर ते 2-3 म्हयन्यान रेडी करतले रिपेर करतले फिक्स्चर्स मागीर ते परत धाडले फोन करतले मागीर तयारी करूंक जाय परत गाडी धाडपा आनी लोकां हाडपा. सो इट वील सेव मॅन पावर सेव फ्युअल सेव वेहिकल एक्सपेंडिचर आनी लागीं आहा जाल्यार यू हॅव प्लेस. बिकॉज देर इज प्लेस आय एम मेकिंग दीस सजेशन टू यू. फॉर नॉर्थ गोवा कीप इट एट TV. सावथ गोवा लेट इट बी इन सावथ गोवा.
Now, there is one major issue about power and renewable energy, which is 86. I would like to just talk on this. AMCI present capacity of Goa is 990 MVA. This is in your own document, which is 24/7, power for all. This is a Government of Goa and a Government of India publication. In this, you all have said that this is the 990 MVA is the present capacity. Of course, this is of 2014. Now, in your annual report, and then in that same one, you have said that that you anticipated, I'll just read your words. The planned intrastate transmission schemes would increase by the present capacity by 765 MVA by financial year 2018-19, resulting in an overall capacity of 1755 MVA. Then also you have said that we are expecting to see an increase in peak demand from 540 megawatts in financial year 2013-14 to 934 megawatts in financial year 2018-19. Please remember these figures. You are expecting 934 megawatts in 2018-19. In your annual report, CEA annual report, in 2019-20, you have stated that your peak in Goa was 625. Now, if this is 625, it means you have not reached what you are projecting, 765 or 1755. In the long-term electricity demand forecasting of 2019, this is another publication, it's an official publication by the Government of India. In this, you all have mentioned your projection for Goa is 704 for 2037, 2004 megawatts. So if this is your projection, my submission now is you have alternate energy, which is renewable energy, which is solar energy. And you are espousing that, and I know that you are very keen to promote solar energy. And that will be very clean, and we will have to avoid all these. Now, in your National Electric Plan, which Government of India has, the Central Electric Authority has issued this, they have said that our projections, potential which is there for Goa, for solar power is 880, and total estimated potential is 912. And then, what they say is, they're expecting that Goa will reach a target by 2022 of 358 megawatts. Now remember this, there is a commitment made by the Honorable Prime Minister at INDC, and there it has been assured that 175 gigawatts will be installed for solar generation of power, for clean power. Now, if you are going to have the solar power, which is 880 potential you are showing, then your breakup shows that you are not even achieving the target. The Prime Minister's commitment will be very hollow. It's an international commitment. And then we are having, as per the report of 29, we are having that we have only used 4.78 is what, as on 31st December 2019, we have only been able to achieve the target of 4.78 megawatts. So which is 83. On houses, don't have to take places. Zominized na muntas. The Honorable Chief Minister has written letter in connection with these identification of eco-sensitive areas. I've got that letter, that we don't have land in Goa. That he's asking that drop some villages because of forests, CRZ and everything, we're having problem. We don't have land availability. What will happen is, the difficulty will be that targets will not be achieved. If you provide that, we will save the cost of transmission lines. Your Tanmar, nothing will be required. We will save that cost, and you'll be able to provide free electricity by solar if you achieve these targets the way the Prime Minister has done it. The next, so this is as far as power and renewable energy. In archives,
which is demand number 45, I want to bring to attention of the Honorable Minister that there was a complaint which was made on 4th March 2020. That book was missing from the archives. That book is notarial book of Pint Menezes from Mapsa Bardes, the notary. Now pages were missing and some pages were replaced in it. They only write it to the police and said, and being followed up, why there is no FIR, it is easy to find out from where it has happened, how it has happened. So the Honorable Minister may kindly look into this. I was mentioning that there was a complaint which was filed by your archives department with the police. The book missing the pages of Advocate Pint Menezes. So please look into that. Please expedite it because you'll be able to unearth these rackets which are going on sales and fraudulent sales, making documents also. They've even managed to bring documents with colors, like I want to say like faded pages, whatever you call them, to make it look like authentic old pages and replace them in the books. This could not have happened unless there was some manipulation from within. And other thing is on archaeology, which is demand number 87. Two things I want to mention. One is about my Korzue fort in Korzue. You have said that 20% of the work is complete and it's expected to be ready by 2023. But you see, when you do a fort, any restoration you want to do, there must be some supporting infrastructure by the side. Tourists will not come here and then start searching for a place where there will be toilet, where there will be other facilities, plus place to eat something. Then snacks, udo. So I had asked, what is this which the government is providing facility for local self-employment? Atmanirbhar Bharat muntat ani kai na magi last. Amche lokak, because we don't expect other people to come and start doing business. Naturally, I will believe in the constitution, rule of law, but locals also must be provided. Locals must be given the benefit. You're not restoring the fort as somebody else comes and does business. There are people around. There is no answer to that which has been given. It is only said the scope of the work is restoration of the fort. I'm not wanting the scope of work for restoration. I'm wanting how the department will be able to support us and our people in the village. Second part is about wires. Kitle party and monuments so wire what kind of photograph can you do? Every time you sit and edit and remove those wires. So please, you can't, aesthetic beauty of a place cannot be spoiled by wires being pulled across these monuments, heritage sites. You may call them World Heritage Monuments and all that, but finally everything goes wrong when you try to take photographs. It must be clean and the place should not be having those things. In in social welfare, demand number 57, only one request is please make sure that the payments are coming on time, because people are complaining that for years, 2 years, sometimes people are not got. If they have got salary for 6 months, it has stopped. I have sent the list also which are people are this thing, so please follow that up. Obliged. एक क्वेरी जी आमदारान मांडल्या ते क्वेरी विशयी आसा. लो इनकम ग्रुपाक आमी 50 युनिट दिता आनी 16 युनिट्स पळय म्हणटा ते खरें आसा, पूण ते PWD, नॉट इन पावर डिपार्टमेंट. पयले जे 15 युनिट फ्री आणि 16व्या युनिटा वयल्यान बिलिंग इट इज कमिंग. I'm sorry, that was in water. You all are not giving anything. Water. Yeah, you all are not giving anything. For LIG, we are giving 50 units free. Yeah. Yes. LIG जे आसा युरिया रेमो. ताका आमी 50 युनिट फ्री दिता. Yes. But there is nothing. I rise to support the cut motion and oppose the demands. I start with power speaker demand number 76 by making a very bold statement to say that the electricity department is fully aware that the power department is powerless. जे आमगेले senior आज मंत्री हा, he is the most senior MLA here and he has handled various departments. So आमके एक तेजेर एक विश्वास हा की हो प्रॉब्लम जो गोंयांत जाता, पावस बारीक केलो लायट गेली, हें कितली वर्सां जाली, हें म्हाका दिसता हें जें इरेटीक पावर सप्लायचें जें प्रॉब्लम आहा हो मंत्री तितून घेतलो म्हणून. स्पीकर सर, आय विल बी व्हेरी ब्रीफ. माय ऑनरेबल कलीग हॅज स्पोकन अबाउट द प्रायम मिनिस्टर्स mission of having 175 gigawatts of power to the world, India's contribution. We are expected to have 358 megawatts. But Speaker sir, 10 crores maka dista tunka allot kelia, that will contribute to only 2.4%. So somehow, Speaker sir, I feel we should look, first of all, the government should take a bold decision, because the Honorable Power Minister was also, while
during the election, he was against the Tanmar project. I think you should reconsider it and you should make sure that this project is scrapped in the interest of Goa and Goans. कित्याक स्पीकर सर हें हांव तुका सांगता कित्याक जे 1500 crores जो project आहा, it basically they will, if the government has the will, they would have been covered the new and renewable energy. जे जावपाचें, which would have resulted in providing 300 megawatts of rooftop solar power to the entire Goa free of cost for the next 25 years. Because it costs around 5 crores for installation of rooftop solar generation per megawatt. So if this was free due तुम्ही हे इंट्रोड्यूस करपाक जाय कित्याक मोस्ट ऑफ द टायम वेनेवर म्हाका दिसता आख्खे गोंय बरें दिसता सो हें हूंय ना हूंय हें वेस्टेज ही बंद जावपाक जाय. वी नीड अ डिसेंट्रलायज्ड मेकॅनिझम फॉर अड्रेसिंग द कंप्लेन्स एंड ग्रेवियन्सीस ऑफ द पीपल. वी नीड टू मेक इट सिंपल स्पीकर सर. जे आमचे ऑनरेबल कालूस बाबान सांगला MLAन ते हे टॅरिफ आतां हें टॅरिफ वाडत आहा देंवपान कांय म्हाका दिसता कांय मुखार प्रयत्न ना सरकाराचो. तर हेजेरूय म्हाका दिसता तुमी एक चिंतपाक जाय. आय अंडरस्टँड दॅट यू आर अंडर फायनान्शियल कन्स्ट्रेन बट किपींग जे कोवीड जाला लोकांक त्रास जाले हेजे तुमी म्हाका दिसता हेजे तुमी एक व्हडलें एक डिसिजन घेवपाक जाय लोकांक. तुमी हें सबसिडायज कितें सबसिडी दिवन हें पावर टॅरिफ दिवपाक जाय. दुसरें स्पीकर सर आमगेलें जेन्ना कुंकोळच्या गांवांत जेन्ना हें ऑफिस तुमगेलें मडगांवच्या गांवांत आहा येयलें. I request you that it should be shifted to Kunkolim. If you want, we can provide a place in our municipality. I think there was a proposal, but it was rejected. If you could consider that. Speaker sir, following are my proposals that I have already forwarded to the Honorable Power Minister. One is of the LT lines in Kunkolim. दुसरें आमगेलें एक मेन प्रॉब्लम म्हणटाय ते स्पीकर सर हें अंडरग्रावंड केबलिंगाचें चांदोर गिरदोली भागांत ही लायन जी येता फ्रॉम सांत जुझे दी आरियल directly comes to Chandor. You have to, speakers, basically make sure, Honorable Minister हांव मागोता ही इतली वर्सां जालीं इन जेन्ना ही लायन येता ही तुवें अंडर 11 kV LT तुवें हें करचें म्हणून. दुसरें स्पीकर जे म्हाका दिसता जेन्ना 10 वर्सां आदीं चवथीक दिवालीक बी ते लायट दिताले पूण ते बंद केलां. हेजेर तुवें म्हाका दिसता एक डिसिजन घेवपाक जाय स्पीकर सर. दुसरें जेन्ना हाय रायज पोजिशनिंग सिस्टम व्हेकल हाय रायज पोजिशनिंग सिस्टम व्हेकल ही आमकां आमच्या भागांत जाय. whenever we go to cut dangerous trees or जे लायटीचें काम करपाक म्हाका दिसता मडगांव येयी फोन मारल्यार ओर केपें मारल्यार ओर सांग्यार मारल्यार हूंय ती गाड ना. कोण म्हणटाय की जे आमचे आदले पावर मिनिस्टर आशिल्ले he has a car and he volunteers to give it. So I would request the Honorable Antache Amke Power Minister if you could look into this because this is a major problem. Speaker sir, with regards to जे ट्रान्सफॉर्मर आहे 4 ट्रान्सफॉर्मर हाचे फायल आमी माननीय आमदारा कडेन मांडलाय. वन इन गोडगाळ इन आंबावलीम. The status is that it is sent for revised estimates to the division. एक कावोरी आनी फात्रामोळ चांदोर हे म्हाका दिसता ईच्या अप्रुवलाक गेलेलें आहा. जे न्यू टाउनशीप गिरदोलीम हे इन्स्टॉलेशन वर्क म्हाका दिसता पेंडींग आहा. हेजेर तुवें मातशें हें करचें. आनी मेजर प्रॉब्लम स्पीकर सर जे पारोडा आमच्या कोर्यात गांव मो आहा थिंगा सारकें वीक लायटू ना. दीसभर थिंगा लायट फेल जाता. हेजेर तुवें म्हाका दिसता आमकां एक अश्युरन्स दिवपाक जाय स्पीकर सर. स्पीकर सर, स्पीकिंग ऑन न्यू एंड रिन्युएबल एनर्जी डिमांड नंबर 86 म्हाका दिसता जे नये बिल्डींग येताय जे गव्हर्मेंटाचे कॉम्प्लेक्स येता दे हॅव टू बी फिटेड विथ सोलर रूफिंग शीट्स एंड ग्रीड कनेक्टेड फॉर net metering.
This is a requirement. हेजेर कितें जाल्लें स्पीकर द ग्रीन पावर that is generated and it is good also for maintenance of that project. कितें revenue generate जातलें. हेजेरूय म्हाका दिसता स्पीकर सर तुवें एक मंत्रीन हेजेर लक्ष घालचें. जे हे सेल जाता जे disposal of solar power cells, do you all have any mechanism to dispose these cells? I would ask the Honourable Minister to look into that as well. Speaker sir, speaking on social welfare demand number 57, I believe सगळ्यांगेलो एक डिमांड हा की जे पेंडिंग हा माननीय मंत्रीन सांगला आमकां पयले दिसा की 1 म्हयन्यान तो तें क्लियर करतो म्हणून. कित्याक बारीक लोकांक आज इतले त्रास जाताय, इतले म्हाका दिसता एक दूख दिसता आमकां. आमचे बरें येताय ते सांगपाक 2 म्हयने जाले, हे कोरोस जालें, 3 म्हयने जाले, 6 म्हयने जाले. केन्ना ना केन्ना म्हाका दिसता तुवें केपेबल मनीस, केपेबल आमदार आहा, डायनेमीक आहा, तुवें हे प्रॉब्लम रिजॉल्व करपाक जाय. आनी रिजॉल्व जालें म्हणटरी तांकां तें पोत्ता आनी बंद करची पडना, म्हयन्यान तांकां तें पावपाक जाय. स्पीकर सर, विथ रिगार्ड्स टू आर्कियोलॉजी जे डिमांड नंबर 87, जेन्ना हेजेर उलयता स्पीकर सर, आमी एक प्रश्न मांडलेलो आनी मुखेलमंत्रीन आमकां उतर दिलां की ह्यो प्लेसीस वूड बी नोटिफायड म्हणून. आय वॉज शॉक्ड जेन्ना हिस्टॉरिकल मॉन्युमेंट्स लायक द चिफ्टन मेमोरियल इन कुंकोलीम, वीच वॉज द फर्स्ट नॉन कॉपरेशन मुवमेंट. दुसरें आमचें लोहिया मैदान हिंगा जे वीच वॉज प्लेस वीथ डॉक्टर राम मनोहर लोहिया आनी जुलियांव मिनेझीस, हेमी एक क्रांती केल्ली. दुसरें आमचें जे मार्टियर्स मेमोरियल पत्रादेव्यान आसोलना. दुसरें आनी एक हांव मंत्री कडेन मागोता, देर इज अ प्लेक इन कुंकोलीम by the Azad Gomantak Dal under the leadership of my Kunkolkar freedom fighter Prabhakar Vedya. On the Portuguese police outpost, this plaque is also not in the list. To an maka dista mache geche. I demand, Speaker sir, and I'm sure that you all will notify these places at the earliest. It has to, there's a guideline. Only those monuments which has crossed 100 years of their life, they come under this. However, we will see to that all these monuments are to be preserved. We will see other option because they cannot come in archaeology. Yeah, no, I'll answer. Yeah, Speaker sir, I think these historic monuments, whatever are there, you all should look at it and refurbish them. That is the need of the hour. Thank you, Speaker sir. Yes, next. Jira Lobo. So I rise here to support the cut motion and to oppose the demands. Regarding demand number 76, electricity. Sir, आमचे कलिग्सान सांगला ते प्रमाणे there is constant power fluctuation in Shioli constituency. Shioli constituency तुमकां खबर आसतली अंजुना हो coastal belt येता आणि जे आमचे tourist belt. And what are we giving to our tourists is locals suffer जातात, आमचे tourists suffer जातात. Our guest houses, everyone, all our hotels have to run on generators all the time. हेजे तुम्ही sir नन करची. Sir, specific work, is there any progress done in tendering work of conversion of overhead HT line to underground cabling system in Shioli? Shioli Marna, Shioli Oshel and Shioli Sodia. हे तुमचे कडे फाईल पावल्ली हा सर. अंडरग्राउंड केबलिंग हे 3 हेजे सर. मागीर दुसरे हांव या तिसरे फावटी रिपीट करता सर. आमचे शिओली 3 गांवांत इलेक्ट्रिसिटी येता, पावर येता आमच्या म्हापसा साकून, फ्रॉम तिवी म्हापसा. पूण स्टाफ जे आहा दे आर स्टेशन एट पेडणे 2A. सो जेन्ना फिडर फॉल्टी जाता सर, तेन्ना हे जे स्टाफ आहा ते आपल्याचे सगळे पेडणेचे काम करून निमणे शिओली येता. सो आय वॉन्ट you to give us separate staff for Shioli sir. ना जाल्यार आमकां म्हापसा transfer करचे. Otherwise it gets very late by the time Shioli area gets their power restored. Sir, ने ट्रान्सफॉर्मराची रिक्वेस्ट सगळे तुमचे हेचे कडेन आहा, ऑफिसान आहा तेय पोवचे सर. आनी जे प्री मान्सून वर्क म्हणून आसता
जे खांदे कातरपाचे आनी ते मातशे सिरियसली आनी दीस लायट काडटात पूण प्री मॉन्सून वर्काक म्हणून लायट शटडावन जाता फूल डे पूण पावस मातसो पासून येयलो जाल्यार परत्यो लायट्यो गेलो सो वॉट प्री मॉन्सून वर्क्स वी आर डुईंग आय रियली डोंट नो सर वन स्पेसिफीक वर्क ऑफ माय ट्रान्सफॉर्मर इन सातेरी नागर वेल्ला इट्स बीन पेंडींग फॉर अ लॉंग टायम हें मातशें पळोवचें सर आनी जे पोल्स आहा इलेक्ट्रिसिटी पोल्स आहा विदाउट LED लायट्स बींग फिटेड फिक्चर्स बींग फिटेड इन शिवोली कॉन्स्टिट्युएन्सी प्लीज लूक इन टू इट आनी एक सांगूंक सोदता सर जेन्ना पोल घालूंक जाय नाल्यार शिफ्टींग ऑफ पोल्स आसता रिक्वेस्ट आसता तेन्ना पंचायतीक एस्टिमेट 30 to 50,000 अंडर येता सर इतले पयशे खूब पंचायतीक आसना सो दॅट एस्टिमेट इज अ लॉट हेजी तुमी नंद करची सर रिगार्डिंग डिमांड नंबर 86 न्यू अँड रिन्युएबल एनर्जी लेट मी स्ट्रेस अपॉन सोलर एनर्जी सर आमची कितलीं घरां गोंयांत वाडल्यात कमर्शियल प्लेसीस वाडल्यात इंडस्ट्रियल हब्स एवरीथींग गेस्ट हाऊसेस बींग ट्युरिजम बेल्ट सगळे वाडला बट सर हे जे लोड आहा इट्स द सेम सो वी हॅव टू टॅप अपॉन दीस सोलर एनर्जी फर्स्ट ऑफ ऑल लेट अस स्टार्ट विथ ऑल द गव्हर्मेंट ऑफिसीस हे आमचे रेजिडेन्शियलाचे तुमी सबसिडी दिताच पूण जितले आमचे गव्हर्मेंट ऑफिसीस आहा ते जे सोलर पॅनल घालून आमी स्टार्ट करचे सरकारान स्टार्ट करचे आनी जो पावर सेव जाता हितून ते आमच्या ग्रिडाक परते सप्लाय करचे बिकॉज saying again and again that we don't have the proper load आमी इलेक्ट्रिसिटी विकते घेयत आसतात आनी त्या हितून वी बर्न अ लॉट ऑफ कोल एज इट इज रिक्वायर्ड आनी एक बर्निंग ऑफ कोल लिड्स टू एनवायरमेंट डिग्रेडेशन आनी आमचे आरोग्याकूय बरें न्हू सो सोलर एनर्जी हेजेर आमी टॅप करपाची गरज आहा कॅन वी ऑल्सो एक्सप्लोर विंड मिल रिन्युएबल एनर्जी सर हेजेरूय आमी नंद करची सर नाव रिगार्डिंग डिपार्टमेंट ऑफ सोशल वेलफेअर एज सेड बाय माय कलिग्स आमचे जाणट्यांक आमच्या विधवा बायलांक आमच्या हँडिकॅप भुरग्यांक कितले म्हयनेच जाले सर येवंक ना आमचे इन्स्टॉलमेंट्स येवंक ना सो हेजे म्हाका दिसता तुमी पळयतले बिकॉज दे काम दे आर हँड टू माउथ हे जे 1,500 आय मीन 2,000 तांकां येता तेच ते आपले मेडिसीन घेतात म्हयन्याचे नाजाल्यार कितें बारीक मोठे वस्तू घेवपाक ते यूज करतात सो इट्स नॉट बीन पेड फॉर मेनी मंथ्स will explain for information of all other honorable members. There is only single months is pending now. But they still come. No, only single month and that will be complete. I mean, we will get it online every month. Only one. Yeah, the pendency was there earlier, but now only single month is pending, and that we will bring it direct benefit transfer DBT on a particular date. We will see that. I have mentioned it only because everybody will raise this issue again and again, and I'll have to answer only once. So it's all over Goa, full. All over Goa, only 1 month's pendency is there. So next month we will complete everything, and that will be. Yeah, that we also can inform our people. Yes. Yeah. Thank you. Yeah. सर आनी एक म्हणटा ती जेन्ना स्पावस मरता म्हणल्यार घरांतलो दादलो मरता आनी तेजे बायलेक जेन्ना ते ट्रान्सफर करतात आमी दॅट एप्लिकेशन शूड कम ऑन प्रायोरिटी द विडो ते मातशें तेका ते एप्लिकेशन पेंडींग दवरचें न्हू लायक अ न्यू एप्लिकेशन
हे कित्याक तांकां ऑलरेडी येताले आनी हे महिलाक नाल्यार ते ट्रान्सफर आहा ते पयले हितून घालचे सर, प्रायोरिटीन घालचे. रिगार्डींग डिपार्टमेंट ऑफ आर्किओलॉजी सर, आमचो शापोरा फोर्ट आहा सर आनी ते आमचे एक्सपोज स्टोन्स आहा सर. इट्स इन अ व्हेरी व्हेरी बॅड स्टेट सर. आनी शापोरा फोर्टाचे सकला बीच आहा सर आनी दीस बीग स्टोन्स द एक्सपोज स्टोन्स वयर साकून सकला पडटा सर. न्यूजाचेर येयल्ले आहा आनी इट कॅन बी अ फेटल एक्सिडंट ऑल्सो, कित्याक ट्युरिस्ट थंयसर भोंवतात, लोकल्स भोंवतात, तो एक फातर पडलो जाल्यार तो जीव गेलो. सो हेजे मातशे वेग्याचे वेग्यान शापोरा फोर्ट आमचो मेंटेन करपाचो सर. व्हडले फातर ते एंटीक स्टोन्स, एक्सपोज स्टोन्स तेजे मातशे पळोवचे सर. थँक्यू व्हेरी मच. माननीय आमदार प्रवीण अर्लेकर. Speaker sir, I rise to support the demand moved by the government and oppose the cut motion moved by the opposition. Demand number 76, Power Minister. पेडण्यान जायते प्रकल्प येवपाचे आसात. सध्या मोपा एअरपोर्ट आणि आयुष हॉस्पिटल हे प्रकल्प जे इलेक्ट्रिसिटी डिमांड आसा ते खूब आसा. लोकां मदें भंय आसा की फुडें मोर कंजम्पशन देन सप्लाय अशें जावपाचें चित्र आसात. तर हाका कितें प्रोविजन केल्या? अंडरग्राउंड इलेक्ट्रिसिटी केबल करपाची थारायला काय फुडें पेडण्यान खूब बदल जावपाचो आसा. द स्टँडर्ड ऑफ लिवींग हाय करपाची गरज आसा पेडण्यान. स्पेक्शन ऑफ ओल्ड इलेक्ट्रिसिटी पोल. कासारवाड्यान जेन्ना खूब वर्सां पयलीं हांगासर खांब्या वरसून केबलिंग हे करपाचो केल्लो एक प्रोजेक्ट, तो प्रोजेक्ट मदेंच बंद पडलो. पूण सद्या घातक जाल्ले आसा. बंद पडलेलो आसा सद्या तो घातक जाल्लो आसा, कित्याक ते पोल सद्या रोडाचेर पडटा आनी ते केबलूय रोडाचेर येयल्ले आहा आनी सद्या लोकांचे हांगासर एक्सिडंटूय जावंक शकता. ताका लागून हे जाता तितले बेगान हे खांबे बँड जाल्ले आसा सगल्याक आनी केबल बी ते सगळे काडचे. तशेंच डिमांड नंबर 57, सोशल वेलफेअर. स्वयंपूर्ण मित्र म्हणटा. विकान एकदां सीएमान सांगलां विकान एकदां हर एक पंचायतीन येतले. म्हाका दिसता विकान एकदां पंचायतीन येवच्या परस जेन्ना इलेक्शनाच्या टायमार घरांनी गव्हर्मेंट सर्वे करता जाल्यार म्हाका दिसता बारीक लोकांच्या घरांनी हो सर्वे जावंक जाय. गव्हर्मेंटान बारीक लोकांक लागून ह्यो स्किमी तेंच्या दारा पासून पावोवंक जाय अशें दिसता. कित्याक ह्यो स्किमी लोकांक कितें खबरूच आसना. लोकांक ते पेपर कितें करूंक जाय, कसले कितें तांकां डॉक्युमेंट्स कितें करूंक जाय ते लोकांक कितेंच खबर आसना. ताका लागून गव्हर्मेंटान हेचेर भर घेवची आनी तेंच्या घरान वचून हे लोकांक बारीक लोकांक हे कांयच कळना कितें पंचायतीन वचपाचें काय खंय वचपाचें आनी तांकां फॉर्मेलिटीज खूब करच्यो पडटा. ताका लागून ते पेपर करूंकूय वचना आनी त्यो स्किमी घेवपाकूय पावनात. ताका लागून म्हाका दिसता गव्हर्मेंटान हेचेर खूब भर घेवपाची गरज आहा. ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर, स्पोर्ट मिनिस्टर गोविंद गावडे आनी सोशल वेलफेअर मिनिस्टर सुभाष फळदेसाय यांचे हांव खूब अभिनंदन करता की आमच्यो मागण्यो आसल्यो की आंबेडकर भवन जावचें आनी आमच्या ऑनरेबल सीएमान त्या टायमार सांगलेलें कितें ह्या वर्सा तें काम स्टार्ट जातलें म्हणून. सद्या त्या भवनाचो स्टेटस कितें आहा तो
म्हाका जाणूंक जाय आनी लँड खंय एक्वायर केल्या ती प्लीज हे आमकां जाणून दिवचें. तशेंच नॉर्थ गोवा आनी सावथ गोवा district should provide hostel facility in the name of Ambedkar Bhavan for SC, ST and OBC. भुरगे पेडण्या ते पणजे आनी काणकोण ते पणजे प्रवास करतात तांकां खूब डिस्टन्स जाता. Honorable Speaker Ramesh Tawणेकर sir started Balaram Sosta for students. म्हाका दिसता हेजेर भर घेवपाची खूब गरज आसा सर. Welfare of SC community. आमच्या पेडण्यान खुबशे अशे मिनिस्टर जावन गेले, पूण जे मिनिस्टर जाले ते हे रिजर्व सीट म्हणून आहले म्हणून ते जावंक पावले. पूण तेंच्यांनी म्हाका दिसता सरकाराच्या दोळ्या मुखार हाडून दिवंक ना. हे SC कम्युनिटीक लागून तेंच्यांनी कितें केलां अशें दाखोवचें. कित्याक हांवें डोर टू डोर जेन्ना कॅम्पेन केल्ले त्या टायमार हांवें लोकांच्या दारान वचून पळयलें, लोकांक सद्या आजून पासून उदक ना, लोकांक टॉयलेट ना आनी लोकांक धड घराय ना. ताका लागून हेजेर सरकारान भर घेवची आनी जाता तितले म्हाका दिसता हांकां फकत यूजूच केल्या फकत वोटिंगाच्या टायमार. हेज्या फुडें हे घडचें न्हू. आनी गव्हर्मेंट म्हणटा कितें सेंट्रलासून खुबशे स्किमी आसात, ते स्किमी कितल्यो स्किमी तांकां अवेलेबल करून दिल्यो ते गव्हर्मेंटान सांगचे. कित्याक आमचे बारीक समाजाक पासून ते लोक आहा पळय त्या लोकांचेर गव्हर्मेंटाचें म्हाका दिसता लक्ष ना. ताका लागून लक्ष घालपाची खूब गरज आसा. I demand for independent SC Financial Development Corporation income limited for post material scheme to be increased to 8 lakhs for SC. हेजेर भर घेवपाची. नॉन मॅट्रीक SSC. ओके. आमकां जर स्वयंपूर्ण गोंय करपाचें आसा जाल्यार ह्या समाजाक बरोबर घेवन वचपाची खूब गरज आसा. डिमांड 85. तीनशे वर्साचो एक पेडण्या हलर्णा गांवान फोर्ट आसा. तो रिन्यूवेट करपाची खूब गरज आसा आनी ब्युटिफिकेशन. ते वेडिंग डेस्टिनेशनूय जावंक शकता आनी गोंयान आमचो बऱ्यान बरो ट्युरिजम स्पॉटूय जावंक शकता. कित्याक तो लेकाक खूब लागीं आहा, टच आसा ताका लागून. आनी तेतून एकोमोडेशनूय करूंक शकता. तेतून गव्हर्मेंटाचे रेवेन्यू वाडोवंक शकता. ताका लागून हेचेर गव्हर्मेंटान भर घेवची. थँक्यू.
माननीय आमदार रुदोल्फ फर्नांडीस, संकल्प आमोणकर, माननीय आमदार दिव्या राणे, Speaker sir, I rise to support the demand and oppose the cut motion. Uninterrupted power supply, continuous water, good roads, हे म्हाका दिसता आमच्या लोकांचे बेसीक नेसेसिटी, तांचो रायट अँड इट इज अवर ड्युटी टू प्रोवायड दॅट टू देम. हांव ऑनरेबल मिनिस्टरांक सांगपाक सोदतां की आमच्या पर्या मतदारसंघान इलेक्ट्रिसिटीचो खूबच इश्यू जाला हालीं आनी प्रत्येक कडेन आमी पळयता आमचे 3 अशे मेजर पंचायत्स आसा, मोर्ले, केरी आनी पर्ये. खंय एवरी सेकेंड डे पावर शॉर्टेज आसा, कित्याक तांचे जे ओवरहेड पळय जे केबल्स आसा ते खूब फॉल्टी आसा. 2-2 दिसांनी स्नॅप जाता आनी लोकांक लायट नासता, वरां लायट नासता. सो हो इश्यू खूबच मेजर जाला आनी ताजे खातीर लायट ना म्हणून लोकांक आपले घराचें काम करपाक मेळना, अप्लायन्सीस यूज करपाक मेळना तांकां. वॉशिंग मशीन म्हणा, इवन चार्जींग ऑफ फोन्स, टी व्ही, हे मिक्सर कांयच चलना तांच्या घरांनी. सो हो खूबच इश्यू जाला आनी हे 2-2 दिसांनी हो इश्यू आसा. आनी गिमांनी हें जाता आनी पावस पडलो की विचारकच नाका, कित्याक इतलें वारें आनी हें जाता आनी वारें मातशें आयलें की इट स्टार्ट स्नॅपिंग. मातशें झाडां कितें पडलीं ताजेर इट स्टार्ट स्नॅपिंग. सो हाजो एकच उपाय माननीय मंत्र्यांक हांव म्हणपाक सोदतां की मागता तुमचे कडेन की तुमी जे अंडरग्रावंड केबलींग तुमी स्टार्ट केलां बाकीच्या एरियांनी, प्लीज तुम्ही लक्ष द्यात की आमच्या रुरल एरियांनी तुम्ही अंडरग्रावंड केबलींग प्लीज स्टार्ट करात. आनी स्पेशली ह्या पंचायतींनी बी खूब गरज आसा अंडरग्रावंड केबलीचे बिकॉज ऑफ लो क्वॉलिटी ऑफ केबल्स. आनी ताज्याच बरोबर आमचे दुसरे पंचायती आसा, थाण्या, मावशे म्हणा आनी भिरोंडा, हे दीस इज व्हेरी हिली टेरेन, तुमकां खबर आसा ते सगळे दोंगर आनी हे. सो बिकॉज ऑफ दॅट येदी व्हडली झाडां आसा थंय, येदे व्हडले परत ते झाडां पडटा लायटीचेर. सो ताजे खातीर हो परत इश्यू जाता. सो हेय एरियांनी अंडरग्रावंड केबलींग तर घेतलें जाल्यार खूब सॉल्व जातलें. कित्याक लायट गेल्यार पसून जेन्ना लायटमॅन येता ते सॉल्व करपाक, तांकां ते झाडां खातीर इतले त्रास जाता ते रिपेर वर्क करपाक बिकॉज इट्स एट अ हायट. सो हें मेजर इश्यू जाला. बट हें तर तुमी अंडरग्रावंड तर ताजें बी अंडरग्रावंड केबलींग घेतलें. कित्याक म्हाका दिसता मोर दॅन अर्बन एरियाज तरी कॉन्क्रीट आसा, पण आमचे एरियाज इज ग्रीन कवर. सो हे झाडां खातीर प्रॉब्लम जाता टू स्टार्ट डू द रिपेर वर्क अँड गेट इट रेक्टिफायड. खूब प्रॉब्लम जाता तुमच्याच स्टाफाक. सो मागता की तुमी हें अंडरग्रावंड केबलींग प्लीज ऑन प्रायोरिटी जाता तितले बेगीन तुमी तुमचो एस्टिमेट प्रिपेर करात आनी काम सुरू करात मागता आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन. आनी एटलिस्ट टील देन एटलिस्ट तुमच्या स्टाफान तर प्री मॉन्सून वर्क तर झाडां ब्रांचेस बी कापपाचें तर काम केलें जाल्यार खूब म्हाका दिसता फरकय जातलो. कित्याक ही परत झाडां लायटीचेर पडून हे इलेक्ट्रिसिटीचे प्रॉब्लम खूब जाता. दुसरें आसा आमचो मेजर इश्यू लो वोल्टेज आनी वोल्टेज फ्लक्च्युएशन. परत 2-2 दिसांनी फ्लक्च्युएशन जाता. लोकांचे सगळे घरांतले जे एप्लायन्सीस आसात परत पेड्ड्यार जावपाक लागल्या. लोकांचे मिक्सर म्हणा, टी व्ही म्हणा, परत फ्लक्च्युएशन जाता. आनी दीस इज बिकॉज द इनकमींग वोल्टेज पळय आसा ती खूबच कमी येता फ्रॉम द मेन ग्रीड. सो दॅट इज वन मेन इश्यू. पण ॲट द सेम टायम हांव सांगपाक सोदतां की तुमचें डिपार्टमेंट इज फंक्शनींग व्हेरी वेल, म्हणल्यार व्हेरी हेल्पफूल. एंड एक्चुली आय शूड कॉंग्रॅच्युलेट देम. कित्याक आमी जेन्ना फोन करता, आमची जेन्ना पंचायत फोन करता, ताबडतोब ते त्या जाग्यार पावतात एंड दे ट्राय टू रेक्टिफाय all the work immediately with whatever capacity they have and whatever facilities they have. But their hands are also tied. कित्याक खूब फावटी तांचो सद्या आमचो मॅन पावरय कमी जाला थंय. सो देर इज शॉर्टेज ऑफ लायन वायरमॅन, असिस्टंट लायनमॅन, लायन हेल्पर.
आनी खूब हाय वॉल्युमाचे ते पावर रिलेटेड कॉल्स आसता सो ताजे खातीर तुमी मातशी प्लीज डिपार्टमेंटाक सायट इन्स्पेक्शनां धाडात सायट विजीट म्हणजे एक स्टडी जावनी की कितले तुमकां मॅनपावर जाय कितलो मॅनपावर कमी पडटा तुमच्या डिपार्टमेंटाक कित्याक कॉल्स पावसा दिसांनी तर खूब येता एट द सेम टायम वेहिकल एकच आसा आनी एक वेहिकल आमच्या 3 पंचायतीक मॅनेज करता सो तुमी तर आनी 2 वेहिकल धाडले जाल्यार हो पावर इशू कित्याक म्हाका पयर 2 पंचायतीच्यान एक बरोबर फोन आयलो अँड 1 पंचायत वॉज वेटींग फॉर द पावर रेस्टोरेशन फॉर ऑलमोस्ट 3-4 hours कित्याक युअर पीपल वर हँडलिंग द पावर सप्लाय इन 1 पंचायत सो कित्याक गाडी एकच आसा मॅन पावरय कमी आसा म्हणून तांकां खूब टायम लागता दे आर ट्रायींग देयर बेस्ट द स्टाफ इज ट्रायींग देयर बेस्ट अँड दे अटेंड कॉल्स इमिजिएटली पूण बिकॉज ऑफ लॅक ऑफ फॅसिलिटीज मातशे त्रास जाता आमच्या लोकांक आनी एक सजेस्ट करपा सोदता हांव एक हायड्रॉलीक क्रेन तर माउंटेड तुमी एक वेहिकल तर आमच्या एरियान हाडली कित्याक आमची खूब हिली टेरेन कित्याक पयर फाटल्या दिसांनी 2 म्हयने जाले सुर्ला भागान आमच्या लायट गेली लोकांक 4 दीस लायट नाशिल्ली कित्याक थंय वायर स्नॅप जाल्यो आनी द लायन्समॅन कुडंट रीच बिकॉज इतली हायट आशिल्ली ते हाजी सो तांचे कडेन वेहिकल नाशिल्ले प्रॉपर सो हें तर एक हायड्रॉलीक क्रेन माउंटेड तर वेहिकल मेळ्ळे जाल्यार हे जे डिफिकल्टीज आसा एट हाय levels that this can be tackled. आमचे ट्रान्सफॉर्मरय आसा खूब एक्झिस्टींग ट्रान्सफॉर्मर्स आसा which are of low capacity आनी खूब ओल्ड आसा many years old must be more than 30-35 years old तुमी मातशे तुमचे स्टाफाक धाडून एक इन्स्पेक्शन करात and please replace all the old transformers with new high capacity transformers. स्ट्रीट लायट्स आसा मेजर इश्यू म्हाका दिसता सगळ्या आसा हे स्ट्रीट लायट्सीचो इश्यू पूण मागता की जे MLAक स्ट्रीट लायट्स प्रोवायड जाता आमचे मेजर जे फेस्टिवल्स आसा म्हणा चवथी दिवाळे टायमार क्रिसमसा टायमार तर पयलीं तर मातशे एक 3-4 आठवडे तर आमकां स्ट्रीट लायट्स मेळ्ळे आनी तुमच्या डिपार्टमेंटान तर वचून तर मेंटेनन्स रिपेर वर्क तर ताजे पयलीं सुरू केलें जाल्यार खूब बरें जातलें आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीच्या लोकांक फेस्टिवलाचे पयलीं सगळे आमचे रस्ते चकाचक जावन इट विल बी नायस टू सेलिब्रेट द फेस्टिवल्स इन दॅट वे सो मागता की तांचे ते मेंटेनन्स वर्क मातशे पयलीं हे मेजर फेस्टिवल्सा पयलीं मातशे बरे पैकी जावून ये थँक यू ऑनरेबल मिनिस्टर की तुमी कमिशन केला HD केबल फॉर बोथ आमचे इंडस्ट्रियल इस्टेट्स डायरेक्टली फ्रॉम अमोणा सबस्टेशन आनी हांव मागता तुमचे कडेन की तुमी प्लीज एक्झिस्टींग 6.3 MVA पावर ट्रान्सफॉर्मर एट अमोणा सबस्टेशन प्लीज अपग्रेड करा टू हायर कपॅसिटी कित्याक टू अवॉयड लोड शेडींग आनी एन्श्युअर अनइंटरप्टेड पावर सप्लाय आमचे कित्याक 2 IDCs आसा थंय सो तांकां लोड शेडींग खूब जाता सो तुमी तर मातशे अपग्रेड केले अमोणा पावर स्टेशनाचे पावर ट्रान्सफॉर्मर ते खूब फायदो जातलो आनी अंडरग्रावंड केबलिंगय आसा इनसायड द इंडस्ट्रियल इस्टेट वीच इज रायट नाव नॉट ऑफ गूड क्वॉलिटी तुमी तर मातशें हें तर काम तर ऑन टॉप प्रायोरिटी घेतले जाल्यार हे जे लायटीचे इश्यूज आसा 2-2 दिसांनी आमच्या लोकांक त्रास जाता इलेक्ट्रिसिटी खातीर बेजीक नेसेसिटी ही मातशी सॉल्व जातली थँक्यू दुसरे डिमांड आसा सोशल वेलफेराचो डिमांड नंबर 57 हांव माननीय मंत्र्याक रिक्वेस्ट करता की तुमी एक प्लीज कन्सिडर अ स्कीम फॉर प्रोवायडींग एक मॉडिफायड 2-wheeler बायक्स फॉर पर्सन्स विथ लोकोमोटरी डिसेबिलिटीज कित्याक ते बेनिफिशरी आसा रायट नाव दे आर डिपेंडंट ऑन द MPLED फंड्स तांकां पळय मेळटा न्ही तेन्नाच्या तुमच्या डिपार्टमेंट थ्रू तर तांकां मेळ्ळे जाल्यार खूब हेल्प जातली तांकां आनी प्लस मागता की फायनान्शियल थ्रेशोल्ड लिमीट ऑफ ऑल स्किम्स म्हाका दिसता 10 वर्सां पयलीं फिक्स जाल्ली ती तर तुमी इफ यू कॅन रिवर्क आमच्या लोकांक खूब फायदो जातलो ताजो आनी ह्यो तर स्किम्स इफ दे आर मेड अवेलेबल ऑनलायन जाल्यार पर्सन्स विथ डिसेबिलिटी तांकां थंय परत डिपार्टमेंटान वचून इट विल सेव टायम एनर्जी लोकांचे पयशेय बी सो हे तर ऑनलायन तर स्किम्स अवेलेबल जाल्यो जाल्यार बरें जातलें आमच्या लोकांक
आनी कित्याक हे इतल्यो बऱ्यो स्किम्स आसात तुमच्या डिपार्टमेंटाच्यो पूण मोस्ट ऑफ द पीपल म्हाका दिसता आर अनअवेर ऑफ द स्किम्स सो तुमी तर एक मॅसीव अवेरनस ड्रायव्ह तर घेतलो ऑल ओवर गोवा जाल्यार खूब फायदो जातलो की पीपल वील कम टू नो अबावट दीज स्किम्स आनी तांचे मॉनिटरी बेनिफिट्स एट द सेम टायम तुमी तर कॅम्प्स ऑर्गनायज केले तालुका लेवल्स टू प्रोवायड कितलेशे हियरींग एड्स म्हणा बाकीचे असिस्टीव डिवायसीस आसा न्ही फॉर पीपल विथ डिसेबिलिटी तांच्या खातीर तर हे कॅम्प्स ऑर्गनायज केले जाल्यार तालुका लेवल जाल्यार खूब फायदो जातलो ताजो एट द सेम टायम थंय तर एक हेल्प डेस्क तर आसले ते कॅम्पांनी जाल्यार थंय बी तांकां फायदो जातलो कित्याक लोक पीपल वील बी अवेर की हे एड्स हांगा मेळटा आनी कशें तांकां मेळपाक शकता म्हणटकच हे अवेरनस जातले आनी तुमची इतल्यो बऱ्यो स्किम्स आसा तुमच्या डिपार्टमेंटान फॉर ऑल पीपल फॉर OBC ST म्हणा SC म्हणा धनगर कम्युनिटी पण तांकां ह्यो स्किम्स खबर ना सो म्हाका दिसता हो अवेरनस प्रोग्राम इज इम्पॉर्टंट टू क्रिएट आनी कॅम्प्स आर इम्पॉर्टंट आनी एट द सेम टायम म्हाका दिसता तर तुमी मॅन पावर तर तुमच्या डिपार्टमेंटान वाडयलो जाल्यार हें जे काम आसा ते फॅसिलिटेट करपाक बरें पडटलें तुमचे पेपर वर्क आनी प्लस ऑनलायन तर तुमी सुरू केले जाल्यार ताकाय तुमकां मॅन पावर लागतलो टू हेल्प टू प्रोसेस द स्किम्स फास्टर थँक्यू स्पीकर सर माननीय आमदार जोसुआ डिसोजा. Speaker, sir, I rise to support the demands and oppose the cut motions placed for the day. Speaker, sir, demand number 76, electricity. Firstly, I'd like to thank the entire electricity department staff from the CE, AE, JEs, and linesmen who worked round the clock to restore power during the cyclone Taukte under the guidance of our Honorable ex-Power Minister, Bab Nilesh Kabral. His entire team of efficient officers who work night and day to restore power all across the state. Speaker, sir, after the cyclone till today, we still see a lot of power cuts due to falling branches, zaite pole je asa te replace down azuni, and the inconsistent rain. Every day there are constant power cuts in MAPSA, and I believe from every member has suggested all across the state. Amka zaite fauti power cuts asta disan, which creates a lot of inconvenience to the common man. Ani garanji bayla asta tinchi, tenkai bharpur tras jata. There is a lot of fluctuation which causes short circuiting to the domestic household appliances. I request Honorable Minister to please find a solution to this problem. I thank Honorable ex-Minister Nilesh Kabral for sanctioning the work of underground cabling in the constituency of MAPSA for an amount of 117 crores during his tenure, and current Minister Shri Ramkrishna Daulikar for continuing this work, which is ongoing today. We expect MAPSA constituency to go underground in record time. आणि हांव ऑनरेबल मिनिस्टराक विनंती करता बाकीचे जे काम उरला LTचे तेंचे सँक्शन बेगीन दिवचे म्हणून. स्पीकर सर, द स्ट्रीट लायट रिपेर्स टेक फार टू लॉंग. आमकां खबर आसा, बाब कालुसानूय म्हटलां, हांव 2019च्यान फॉलोअप करता with regards to the street light repairs which take place all the way in the city of Margaon. आमी स्ट्रीट लायट म्हापशेसून मडगांव धाडचे पडटा, 10-15 दीस रावचे पडटा, परत ते हाडचे पडटा, परत बसोवचे पडटा. इट्स अ व्हेरी टायम कन्ज्युमिंग प्रोसेस which wastes a lot of time and manpower. हांवें ऑनरेबल एक्स मिनिस्टराक विनंती केल्ले तशेंच हांव नवीन मंत्रीक रिक्वेस्ट करता, म्हापशा नाल्यार म्हापसा थिवी सबस्टेशना भितर जायतो जागो आसा, थंय तेंच्यांनी हे प्रोविजन करचें टू रिपेर द स्ट्रीट लायट्स. स्पीकर सर,
The vetting process of streetlight vendors is also outdated and needs to be updated to incorporate vendors providing on-site warranties and reduce turnaround time. Tashet, speaking about demand number 86, new and renewable energy. In this day and age, hybrid solar street lamps are available, which should continue to function even though madi cable short zale, cut zale. These lights are able to work uninterruptedly on solar. The department can consider these new technologies so that they can also reduce the delay in repairs and the carbon footprint. In industrial areas, a good recommendation would be to induce policy changes wherein some portion of energy requirements has to come compulsory from green sources, may it be wind or solar, where industries can take this power from installing solar systems or windmills. If the industry don't have enough space on the roof, they can contribute and share open spaces and have solar farms. Recently, in industrial estate, in TV Industrial Estate, Mapsa, Geno Pharmaceuticals have installed Goa's biggest 1.1 megawatt rooftop capex solar power system. I think it's a good step they've taken forward, and this can be an example for the department to showcase this project to other industries in the state. The open access policy, if introduced, would help the industry phase renewable energy on demand for a cheaper rate than what is available in the conventional market. Other than policy changes, we can introduce a new tariff system through smart metering as the time of day. म्हटल्यार रातचे domestic users कमी tariff लावचे, दिसाचे आमचे नाईट लाईफ आसा तेंका रिवाइज करूंक शकता. All of the above, coupled with a government-sponsored, subsidized lithium battery storage banks with a capacity of 50 megawatts, can also reduce the dependence on purchasing power from other states, which will also strengthen Goa as a state, as a self-sustaining state. I am also happy that the Honorable Minister had considered my request to have an electric vehicle in each and every government department. It is a big step for the state government, and I hope that in the future more and more vehicles are purchased under this. Speaker sir, demand number 57, social welfare. I would like to thank Honorable Minister Subhash Valdesai for giving an assurance to all beneficiaries to be cleared within a month. And I have full faith in you, sir, that you will do justice to this portfolio. Thank you, Speaker sir. माननीय आमदार उल्हास तुयेकर. आज डिमांडांक सपोर्ट करपाक आनी कट मोशनाक ओपोज करपाक उबो रावला. सगळ्या पयलीं हांव आमच्या ऑनरेबल पावर मिनिस्टराचें हांव कॉंग्रेच्युलेशन करता की गेल्ल्या म्हयन्याक तेणे आमच्या सालसडीच्या MLAक मुद्दाम फोन करून आमची मिटींग घेतली आनी आमच्यो ज्यो कितें डिफिकल्टी आहा त्यो आयकून घेतल्या बद्दल ताका हांव कॉंग्रेच्युलेशन म्हणटा. आयज हांव डिमांड नंबर 76, 57 आनी 87 उलोवपाक उबो रावला. आमच्या नावेली मतदारसंघात ज्यो 5 पंचायती येता, ह्या 5 पंचायतींच्या भितर 4 पंचायती खातीर एक डिविजन आसा आनी दुसरे 1 पंचायती खातीर दुसरें डिविजन आहा. सो म्हाका मिनिस्टरा कडेन मागणी आहा की हे सगळे एकूच डिविजनान जर आसले जाल्यार आमकां मातशें काम करपाक बरें पडटलें. ते सब डिविजन 3, सब डिविजन 2 आनी डिविजन 4. सो दुसरें म्हटल्यार सगळ्या मतदारसंघांनी अंडर कॅबलिंग जालां. आमच्या देगेच्या मतदारसंघ मडगांवन सुद्दां कितलेशे वर्सां पयलीं अंडरग्रावंड कॅबलिंग जालां. सो आमच्या मतदारसंघान सुद्दां हे अंडरग्रावंड कॅबलिंगेचे खुबसो आमकां गरज आसा. कारण जेन्ना लायटीचे जेन्ना वायरी तुट्टा तेन्ना खुबसो तांकां प्रॉब्लेम सॉल्व करपाक ते खंय तुटल्या वायरी त्यो खुबशे अशे प्रॉब्लेम जाता. जर हे अंडरग्रावंड कॅबलिंग जर HT आनी LT जालें जाल्यार आमकां खुबसो तेजो फायदो जावपाचें आहा. तशेंच
Under R&I works, new poles are erected in Navili constituency. Some poles are erected in between where there were loose spans. Some poles are used for extension of new feeder from existing transformer. There are around 250 such poles are on which street light fixtures are required. So हे सुद्धा आम्ही तुमच्याकडे मागणी केल्ली कडे आसा. ही आमची मागणी ऑनरेबल पॉवर मिनिस्टरान पूर्ण करची अशी मागता. तशेंच आमच्या ह्या नावेली मतदारसंघात खूबशे असे लायन हेल्पर, लायन स्टाफ आमकां ना, एसिस्टंट लायनमॅन ना, तशें लायनमॅन कमी आसा. त्या खातीर काम करपाक खुबशे त्रास जाता. तेन्ना हे शॉर्टेज ऑफ स्टाफ आहा ते आमकां तुमी दिवचे. तशेंच आमचो एक रिक्वेस्ट आसा की आमच्या 4 आमकां ट्रान्सफॉर्मर 200 kVAचे जावपाचे आसा, जे बोगतवाडो नियर सेंडवी स्कूल, रावोरा, नागबोडे अशे खुबशे प्लेसींचेर शॉर्टेज ऑफ वोल्टेजी खातीर खुबशे लोकांचे आमकां परतून फोन येता की आमचे फ्रीज चलना, TV चलना. मागता मिनिस्टरा कडेन की ह्या खातीर हे 4 ट्रान्सफॉर्मर बेगीच्या बेगीन आमकां करून दिवचे म्हणून. तशेंच ऑनरेबल मिनिस्टरा कडेन आनी एक म्हाजी मागणी आसा स्पिकर सर, की ज्यो स्ट्रीट लायट आमी जेन्ना आमच्यो त्यो स्ट्रीट लायट पेटना तेन्ना आमी इलेक्ट्रीक डिपार्टमेंटाक फोन मारता, तेन्ना ते येवन ते स्ट्रीट लायट काडून व्हरता आनी तो पर्यंत ते रिपेर करून हाडटा म्हणसर 8 दीस वयता. तेन्ना म्हाजी मागणी आहा की जेन्ना तुमी ते काडून व्हरता तेन्ना दुसरी रिपेर केल्ली हाडून लायली जाल्यार हो प्रॉब्लेम मातसो सॉल्व जावपाक शकता. कारण 8 दीस मागीर आमी काळखान उरता. दुसरे खुबशे अशे पोल्स आहा ते डिलिमिटेड कंडिशन आहा, तेंचे थोड्यांचे लोखंड दिश्टी पडटा. अशे खुबशे पोल्स आहा ते शिफ्ट करपाची गरज आसा. त्याच बरोबर एक गरीब मनीस त्याच्या घरा शेजारी एक तेकोन लायटीचो खांबो आसा, तो शिफ्ट करपा जाय. जाल्यार तो शिफ्ट करपा खातीर डिपार्टमेंट ताका म्हणटा तुमी 20,000 25,000 अशें भरचें पडटा. सामान्य मनीस गरीब हे पयशे भरपाक शकना. सरकारान जे स्कीम करपाची गरज आसा की जे कोण गरीब लोक आसा, जे EWS लोक आसा, अशा लोकांक ही स्किमीन ते अंडर तेंचे ते पोल्स शिफ्ट करून दिवपाची गरज आसा. त्याच प्रमाणे आयज डिमांड नंबर 57 उलयतना आमच्या सोशल वेलफेअर डिपार्टमेंटान एक बरी स्कीम केल्या जाणट्या खातीर, एक मुख्यमंत्री देवदर्शन यात्रा योजना. ह्या योजने अंतर्गत लोकांनी खुबशीं लोकांक उत्सुकता आहा, पूण ही स्कीम चालू जाल्या ही स्किमी खातीर लोकांनी हाचो फायदो घेतला काय हें आमकां अजून खबर ना. आनी जर ते स्कीम जर चालू आसा जाल्यार तेका कितें क्रायटेरिया तेजी हें आमकां मिनिस्टरान मातशें सांगपाची गरज आसा. आनी हो फायदो सामान्य जे गरीब लोक आहा, जाणटे मनीस आहा तांकां जावपाची गरज आसा. कारण काणकोणच्या पोतांतलो मनीस पेडण्या पोतान केन्ना पावना, पूण तुमच्या निमतान ह्या स्किमी अंडर तो आपले संपूर्ण गोंयभर तरी भोंवपाक शकतलो. ही स्कीम जाता तितली बेगीन तुमी सुरू करपाची गरज आसा. त्याच बरोबर कोवीड टायमाचेर तुमी एक स्कीम काडलेली रिलीफ मार्जिनायज आनी अनमार्जिनायज स्कीम. त्या खातीर लोकांनी जे गरीब जे भेजीकार, जे नुस्तेकार, जे मोटरसायकल पायलट अशा लोकांनी ही स्किमी खातीर फॉर्मां भरून दिली आनी स्कीम फीची फॉर्मां भरपाक तांकां एफिडेवीट करचें पडलें. अशा तरेचे तांकां कांय न्हू म्हणल्यार 1,500 रुपया खर्च जालो हे 5,000 मेळपा खातीर. पूण आजू पासून तांकां ते 5,000 मेळना. अशा लोकां खातीर खुबशी गरज आहा. ही तुमी बजेटान सुद्दां तुमी प्रोविजन केल्ले कडेन आहा 2,500 लाख. ते सुद्दां तुमी जर हे डिस्ट्रिब्यूट केले जाल्यार लोकांक हे चवथी टायमार एक फायदो जातलो. हे मातशें करून दिवचें अशी तुमचे कडेन विनंती करता. त्याच प्रमाणे DSS स्किमीचे जे 2,000 रुपया आसा हे सुद्दां आतां मार्गान कमी जाल्ले कडेन आसा, लोकांक पावना, तेजेर खुबशे लोक डिपेंड आसा. आनी हे 2,000 केन्ना मेळटले आनी आपूण घरांतलें सामान हाडटलो अशे जाणटे लोक तेजी वाट पळयता. ही स्कीम आमच्या मनोहरभाई पर्रीकरान सुरू केल्ली. खुबसो ह्या स्किमी खातीर जाणट्यांक हेजो आदार जाता. घरांतले एक कोण तरी आदार नासलेल्या मनशाक ह्या 2,000 रुपया खूब फायदो जाता. पूण आतां हे 2,000 रुपया पावना. त्या खातीर हे तुमी कितें तरी वाडोवपाचो प्रयत्न करपाक जाय. त्याच प्रमाणे डिमांड नंबर 87 आर्कोलॉजी कडेन उलयतना आसतना ऑनरेबल मिनिस्टराक विनंती आहा की कितलींशीं वर्सांचे 300-400 वर्सां पयलींचे जे डॉक्युमेंट्स आसा ते डिजिटल जावपाक जाय. कारण हे जर गेले जाल्यार आमकां परतून हे मेळपाचें ना. तेन्ना तुमी हे बेगीन तेजे स्टेप घेवपाची गरज आसा. त्याच प्रमाणे आर्कोलॉजी जी बिल्डींग आसा ती खूब डेलिब्रेटेड कंडिशन आसा आनी ही सुद्दां बिल्डींग ती नवी जावपाची गरज आसा. मागता ह्यो आमच्यो मागण्यो तुमी लक्षांत घेतल्या आनी पूर्ण करून दितले म्हणून. माननीय आमदार अलेक्स शिकेरा. Speaker sir, I rise to support the
cut motions that are before the House. Coming to social welfare, the department has launched a lot of schemes, good schemes, but unfortunately, Speaker Sir, people are living in hope. Hope when they get up in the morning that whatever is due, whatever they are eligible under the scheme would be in their bank account. They go with great hope to the bank and come back totally disturbed because nothing is there. As one of, I think, my colleague MLA Joshua said, we're all looking forward to you keeping your commitment that you will disburse whatever is due within a month's time. And trust me, society at large would be ever so indebted to you for this gesture of yours. Speaker Sir, your department has a lot of schemes, a lot of good schemes that have been formulated for the scheduled tribes, for the OBC. But I think you have to focus also on the economically backward classes. In today's times, cost of living has gone up, sources of income have decreased, salaries remain the same, and people belonging to this section of society is finding it difficult to pull on. I therefore request you to evolve schemes wherein they too could benefit from. Coming to Power Department, I'll start on a positive note, and I would like to put on record my gratitude to the ex-Power Minister, Shri Nilesh Kabral, for lending regularly a skylift vehicle to repair the streetlights that have been installed in and around Nuveng constituency. Speaker Sir, next I come to billing. In the years gone by, the meter reader would go to each one's houses, roam is the wrong word, but carry along with him a ready reckoner, which would, reflect if you consumed 10 units, this was the cost. If you consumed between 10 to 20 units, that was the slab. There were various slabs. That was discontinued. And then we started with what we call the computerized billing. What was the computerized billing was that I came to your house, I took your present reading, went back, gave it to an agency, and the next time I came to take your reading, I would come with that old bill and submit it to you, and you would pay your bill for that past period. During my tenure, we tried what is known as a spot billing system, wherein the meter reader would go with, I don't remember the appropriate word, but something like what you have, the bus conductors, or now when you're parking your vehicle, those boys come with those meters and bill you for it. So that system was put. However, thereafter, Government of India came out with a scheme, and I think everybody was forced to adopt this SAP billing system. This was undertaken, or this task to train the staff and implement it was given to Tata Power Consultancy. Besides creating this setup, I think they were also supposed to train your staff. And after training your staff, they were supposed to close shop and go back. But years have passed, and I don't know why, but Tata Consultancy or Tata Power still continues to run the show in Goa. I think the time has come wherein your staff have to pull up their socks and take responsibility and ensure that whatever tasks they're supposed to have been trained by Tata Power, they should undertake it themselves. Speaker Sir, payment of bills. During my tenure and prior to that,
I think we had employees in the department who were unique and very creative. I remember when it came to the Bamboli subdivision, there was some clerical staff who used to go to the houses of the consumers, give them the bills, collect the payment for the bills, but never deposit in the subdivision. It was service at your door. You paid your amount and you got a bogus bill with no records in the department. As a consequence to that, it was decided that the department would not handle cash. To avoid that, we started the system of drop box, where you came with your check or you came with your DD and deposited it in the various counters that were open across Goa. For reasons best known to the department, you'll have now stopped accepting checks. Maybe because a lot of checks bounced, I do not know. But I fail to understand why you cannot accept a demand draft. Because a demand draft is as secure as cash. Because it's only after paying in the bank do you get that demand draft. Today you are forcing people to, especially housing societies and those type of people, or even industrial units, to come to your department, to come to your subdivision with large amounts of cash. Yes, you accept online payments too, but connectivity being so good in the state of Goa, I don't think that system of yours is very effective. So I would request you to relook into this. Start accepting at least demand drafts. Speaker, sir, it is alarming to note that no audit has been conducted within the department for the last 10 years. So you, being a very conscientious man whom I personally know, I think you should order an immediate audit of all your subdivisions. Speaker, sir, coming to LED street lights that have been installed all over. The contract to install LED lights was given by a Government of India undertaking to BVG Limited, Pune. Incidentally, it is strange that this type of a contract has been given to a company who is known to deal in garbage. And Speaker, sir, I believe because they deal in garbage, they've treated those LED lights like garbage also. The government has had to short close that tender or the works, and that company has disappeared. Speaker, sir, this same very company was supposed to provide sky lifts, was supposed to ensure that fixtures were repaired, was supposed to provide manpower to do all this, but they've just gone. I don't know if the government of Goa has recovered any cost from them for this short closing of this tender. Subsequently, Speaker, sir, the department has started purchasing fixtures from Inlet India Private Limited. Speaker, sir, the department is also buying spares from them besides fixtures. I would like the Honorable Minister to tell us whether the fixtures being purchased are covered by any warranty. Because normally when one does any purchase, there is always a warranty. And further, I would like him to tell us whether he has ever claimed a replacement for even one fixture. What is the purpose of that warranty clause if you are not going to take benefit from it, Speaker, sir? He should tell this august House. Speaker, sir, I've taken up this issue with him in the past, but I'm going to bring it on record today. When I was minister, we had sanctioned underground cabling for the village of Sarauli, besides other areas of the then Lotoli constituency. Works were executed
in various parts, but when it came to the village of Sarauli, for reasons best known to the department, that tender was short closed. I've heard a lot of explanations, but I am not convinced as to why the department had to take such a decision. In case there was an increase in costs, I know that when one wants, one could seek an could go for a revision in that estimate and get the higher amounts approved. I don't know why it was short closed, whether it was for political reasons, what was the spirit behind that decision. I think there's a big question mark. Speaker, sir, I therefore request the minister be fair to the villagers and immediately sanction an estimate for the villages of Sarauli, Utarda, Betalbati, villages that were denied this facility. I would also appreciate if the minister could sanction a skylift vehicle for Nuvem constituency. Speaker, sir, Government of India, and in particular the JERC, had come out with a good system. They started a fuse call center at Kadamba Plateau. The department had to appoint feeder engineers. I don't know whether they've been appointed till date. And it was the responsibility of these engineers to ensure that outages and fuse calls, issues pertaining to transformers were rectified and restored within a particular period of time. For example, fuse call had to be attended within 6 hours. Your transformer issues had to be resolved within 24 hours. And if not, the concerned designated engineer had to pay a fine from his own pocket. This is an act that is in force. This is an issue that has been demanded, that has been mandated by the Joint Electricity Regulatory Commission. I am not telling you to be harsh on your officers, but I believe pinch one or two and the rest of your officers will fall in line, Speaker, sir. But until you pinch, nothing is going to happen. Speaker, last, it is with a very heavy heart that I would like to bring to the notice of this august House an incident that has taken place some time back in the month of May. There was a contract helper by the name of Marian Correa. Unfortunately, he was sick for a long time. He was absent, as a consequence, he was absent from work. But as is said, God acts in strange ways. On 16th of May, this worker goes to work. He was working, maybe even in your area, I'm not too sure, Speaker, sir. He was working, in Kurshore, okay? He goes to work. There is proof that he attended to the office because the assistant engineer issued him a show cause notice. It is strange to put on record also that in a report that the assistant engineer has given, after I raised a noise, a show cause notice dated 27th April 2022 was handed to this late Marian Piedad Correa only on 16th of May. And why do I say God acts in strange ways? Because the man reported for duty, received his show cause notice, spent half the day, maybe he fell sick, and that is why he was returning from office at about 2 o'clock in the afternoon. He meets an accident on the way and he dies. Speaker, sir, it was during our tenure
Mr. Digambar Kamath and mine, that we started an insurance policy which covered these cases. The assistant engineer refuses to certify that he was on duty on that particular date. Speaker, sir, the same assistant engineer says that he came, he served this show cause notice on him. Employees in the department say that he was present. His mistake, he did not sign the register. But when you know he was there, I fail to understand why he cannot certify that he was present. I therefore request the minister, appoint a committee headed by your senior officers. Yeah. No, they are not willing. And Ramesh Babu, 5 मिनिटं वाढव. no, I want only 2 minutes. I finished. सभागृहाचे कामकाज 5 मिनिटांनी वाढवतं. Speaker, sir, I therefore appeal to you, be humane. Give him benefit of doubt as Sri Digambar Kamath is saying. Otherwise, form a committee. Ask them to inquire. And I don't believe you have to inquire because I have copies of letters that he has written to his, your assistant engineer has written to his superiors to say that he was present. Let us not forget that this contract worker has been working with you for about 15 years. So, and at the end of the day, policy is there. Nothing is going from the government. Let us give it to his wife, whatever is due. Trust me, he comes from a very humble beginning. So please look into it, walk the extra mile, and help his family. Thank you, Speaker. सभागृहाचे कामकाज 4:30 मेरेन स्थगित करता.
Honorable Speaker, केदार नाईक. Speaker sir, I rise to support the cut motion and oppose the demands. Demand number 76, electricity. Speaker sir, regarding the underground cabling, I request Honorable Power Minister to retender the works as soon as possible. Speaker sir, जे फाटल्या दिसांनी जे टेंडर जाल्या आनी जे प्राइस वाडलेल्या कारणान जे टेंडर अलॉट दिलेले आसा आनी जे होल्डर आसा बिकॉज ऑफ द प्राइस रायज ते जाता इतले बेगीन म्हाका दिसता ऑनरेबल मिनिस्टरान रिटेंडर करचे जे करून म्हाका दिसता मेजर इश्यूज पॉवर रिलेटेड इश्यूज इन स्टेट ऑफ गोवा विल बी सॉल्वड. स्पीकर सर, म्हाज्या कन्स्टिट्युएन्सीन एक नेरूल विलेज आसा आनी थंय एक वाठार आसा मायमे म्हणून. त्या मायमे वाठारान सदांच लो वोल्टेजीचो इश्यू आसा. स्पीकर सर, हांवें जेन्ना थंयच्या इंजिनियरा कडेन जेन्ना इन्क्वायरी केली तेंच्यांनी म्हाका तेजें हेजेर सोल्युशन सांगलें की एक एक्सटेंशन ऑफ LT लायन जर केली शेतांतल्यान जाल्यार हो इश्यू पर्मनंटली सॉल्व जातलो म्हणून. हांव ऑनरेबल मिनिस्टराक रिक्वेस्ट करूंक सोदतां की हो जो इश्यू आसा ही जी LT लायन एक्सटेंशन बेगीन एस्टिमेट करून म्हाका दिसता दिली जाल्यार बेगींतल्या बेगीन तो एक वाठार आसा एक एरिया तो सगळो तेंचो इश्यू सॉर्ट आवट जातलो. थंय ऑनरेबल मिनिस्टर फ्रीज जावं AC जावं बारीक कितें आसा कांयच चलना पूण तो इश्यू सॉर्ट आवट करतलो जाल्यार जर हें जालें बेगीन जाल्यार थंयचो इश्यू बेगींतल्या बेगीन काबार जावन वतलो. स्पीकर सर, स्ट्रीट लायट्स आमच्या मेन रोडार भितरल्या रोडार ज्यो स्ट्रीट लायट्स तुमी पयल्या आसतल्यो ह्यो न्यू इन्स्टॉल जेन्ना गव्हर्मेंटान केल्यो आनी ह्यो स्ट्रीट लायट जेन्ना चलना जेन्ना कितें इश्यूज जाता हे स्ट्रीट लायटीक जाल्यार म्हाका दिसता आमी थंयच्या JEE कॉल करता आनी ते कंपनीक जे EESL म्हणून कंपनीक तेंच्यांनी अपॉयंट केल्या तांकां ते फुडें ते कंप्लेन पावयता. पूण म्हाका दिसता कमीत ते एक म्हयनोभर लागता ह्यो येवन परते रिप्लेस करपाक जावं कितें तेंचे स्पेर पार्ट्स गेल्या कितें जाला जाल्यार तांकां परते रिप्लेस करपाक लागून. सो हे जर म्हाका दिसता हो इश्यू जो आसा हो बेगींतल्या बेगीन सॉर्ट आवट केलो जाल्यार स्पेशली पावसाच्या दिसांनी आतां खुबश्यो लायटी गेल्या ह्यो रस्त्यार लायटी ना आसल्या कारणान गोरवां चलता एक्सिडेंट जाता हे सगळें बंद जातले. स्पीकर सर, डिमांड नंबर 86, न्यू एंड रिन्युएबल एनर्जी. स्पीकर सर, वर्ल्ड इज मुवींग टुवर्ड्स रिन्युएबल एनर्जी आनी स्पीकर सर म्हाका दिसता की एवरी कन्स्टिट्युएन्सीन एक जर अवेरनस प्रोग्राम केलो टुवर्ड्स सोलर आमी ज्यो हेजेर रूफटॉपार सोलर पॅनल्स घालता हे सगळे जर आमी अवेरनस केले विलेजींनी वचून कित्याक लोकांक हेजे बद्दल अजून कांय खबर ना जाल्यार हो अवेरनस प्रोग्रामाक खूब एडवांटेजीस आसतलो. आनी जी सबसिडी गव्हर्मेंट दिता ह्या अवेरनस प्रोग्रामार जर तांकां सांगलें तांकां जर कळून आयलें जाल्यार म्हाका दिसता खुबशे लोक ह्या रिन्युएबल एनर्जीच्या सायडीन कन्वर्ट जातले. स्पीकर सर, आनीक हांव सांगूंक सोदतालो की आमच्यो जितल्यो गव्हर्मेंट बिल्डिंग्स आसा त्या गव्हर्मेंट बिल्डिंग्साचेर जर आमी सोलर पॅनल्स फिट केले आनी एक एग्जाम्पल सेट केलें सगळ्या लोकांक की प्रोटोटायप कसो की आमी पळय गव्हर्मेंट बिल्डिंगांनी आमी स्टार्ट केलेलें आसा आनी ही जी आयडिया आसा ही लोकांनी सगळ्या गांवांनी व्हरची. सो अशें जर केलें जाल्यार म्हाका दिसता हो कॉन्सेप्ट जो आसा हो प्रमोट करपाक रिन्युएबल एनर्जीचो आमकां भरपूर फायदो जातलो. स्पीकर सर, डिमांड नंबर 77, रिवर एंड नॅविगेशन. स्पीकर सर, एक इम्पॉर्टंट इश्यू म्हाज्या कन्स्टिट्युएन्सींतलो हांव तुमच्या मुखार हाडूंक सोदतां. स्पीकर सर, बेतीम पेंजीम फेरी ही म्हाका दिसता पुर्तुगीज टायमांच्यान थंय चालू आसा. हांगा पयलीं मांदोवी रिवर क्रॉस करतना पयलीं थंय होडयेकार आसताले, होडयेनी रिवर क्रॉस करताले, मागीर थंय वाफोर लागले आनी आतां थंयच्यान मॉडर्न फेरी जी आमी म्हणटात ही थंय चालू आसा. थंय एवरी डे स्पीकर सर हजारांनी लोक बेतीम पेंजीम फेरी रूट जो आसा तो क्रॉस करतात. थंय स्कुलांतलीं भुरगीं, सिनियर सिटीजन, गव्हर्मेंट सर्वंट्स
आमकां मार्केट पणजेचे लागीं असल्या कारणान फीश वेजिटेबल वेंडर्स जे आसा ती हे फेरी यूज करता. बारीक स्मॉल बिजनस मॅन बाजारान कितें बारीक बारीक वस्तू विकता ते फेरीबोट यूज करता, जनरल पब्लीक यूज करता. पूण स्पिकर सर, ही जी फेरी सर्वीस आहा ही केन्ना केन्ना मदींच बंद जाता विदावट एनी प्रायर नोटीस. म्हणजे तूं जर गेलो पणजे वचपाक म्हणून, खंयची भुरगीं गेली, कोण गव्हर्मेंट सर्वंट गेलो, ती क्रॉस करूंक जाय, मदींच ही फेरी काडली गेली वता विदावट एनी नोटीस. आनी जवळ जवळ 1-1.5-2 वरां ही फेरीच आसना. आनी जेन्ना थंयचे लोक जावं थंयचे पंचायत मेंबर R&D डिपार्टमेंटान गेले इन्क्वायरी करूंक की बाबा ही फेरी सर्वीस बंद कित्याक जाल्या, जाल्यार तांकां सदांच एरोगंट आन्सर्स मेळटा. एक तेंचे सदांच आमकां रिप्लाय आसता की रॅम्पार फेरी जी ते सारके रिपेर करता ती फेरी ओडपाक व्हरता म्हणून. म्हाका दिसता स्पिकर सर, जी रुटाची फेरी आसा जंय लोक क्रॉस करता पणजे बेतीन लायनान, थंयची फेरी काडून ती हेजी रॅम्पावयली फेरी काडूंक व्हरप हें सारकें न्ही. आनी एक सदांच आमकां एक रिप्लाय मेळटा थंयच्यान की आमकां थंयचो जो सुप्रिटेंडंट आसा तोच सांगता आमच्या लोकांक की आपल्याक चीफ मिनिस्टरान फूल पावर्स दिल्या, तुका जाय तेन्ना ती फेरी दवरपाक आनी जाय तेन्ना काडपाक. तुमकां जर पणजे वचपाक जाय जाल्यार तुमी मांदोळी ब्रीज आसा तो मांदोळी ब्रीज घेवचो म्हणून. म्हाका दिसता स्पिकर सर हें सारकें न्ही. म्हाका दिसता ही फेरी जी आसा ही पुर्तुगीजांच्यान चलता, ही आमच्या लोकल लोकांक लागून, आमचो गव्हर्मेंट जो आसा म्हाका दिसता हो लोकांच्या भलायकेक लागून काम करता. अशे एरोगंट आन्सर्स दिवचे न्ही. आनी तेंच्यांनी एक काळजी घेवची की ही फेरी सर्वीस प्रॉम्प्ट आसची आनी टायम टू टायम थंयच्यान गेली वचची. स्पिकर सर, म्हाका दिसता ही फेरी सर्वीस जर बंद केली, तेजे हजारांनी लोक जे ट्रॅफीक पणजे बेतीन फेरी क्रॉस करता हे सगळे जर ट्रॅफीक रोड घेतलो जाल्यार पीक टायमान म्हाका दिसता हो सगळो जो ट्रॅफिकाचो भार आसा तो रोडाचेर येतलो आनी ट्रॅफीक जॅम्स आनी हे तुमकां फूल ब्रिजार जावं पणजे तुमकां पळोवपाक मेळटलो. स्पिकर सर, अनेक थंय ही फेरी सर्विसाचेर थंयचे जे पायलट आसा, मोटरसायकल पायलट, थंय बारीक बारीक गाड्यो आसा, कोण लिंबू सोडा चलयता, कोण बारीक हॉटेलां चलयता, थोडे रिक्षावाले आसा, हे सगळे ह्या फेरी सर्विसाचेर डिपेंड करता. थोडे पेपर सकाळीं उठून पेपर विकता थंय. सो म्हाका दिसता हो जो इशू आसा हो सिरियसली घेवपाचो. आनी जो सदांच एक भंय दाखयलो वता आमच्या लोकांक की ही फेरी सर्वीस आमी बंद करतले म्हणून, हांव रिक्वेस्ट करूंक सोदता ऑनरेबल मिनिस्टराक की तुमी इन द हावस म्हाका दिसता हो जो फियर आसा लोकांच्या मदीं हो तुमी आमकां एक अश्युरन्स दिवचें की ही फेरी सर्वीस बंद जावची ना आनी ही जी लोकांक थंय सहूलियत आसा ही सदांच चालू उरतली म्हणून. स्पिकर सर, हांगा एक इशू चालू आसा. स्पिकर सर म्हणटा तो ह्या पेंजीम बेतीम फेरी रन जो आसा हांगा एकूय टॉयलेट ब्लॉक ना, जावं उबें रावपाक शेड ना. म्हाका दिसता बायल मनीस जावं गर्ल चायल्ड जेन्ना ही फेरी कम्युटर फेरी पास करता तेन्ना जर तांकां एक नेचर्स कॉल जर हें करपाक जाय जाल्यार हांगा कसलीच फेसिलिटी जाल्लेली ना. थंय ऑलरेडी पंचायतीन 2 टॉयलेट ब्लॉक्स घातल्या आनी म्हाका दिसता आतां 2 वर्सां जालीं ते रावले R&D आनी COP कडल्यान एक NOC मेळपाक. थंय लायट आनी उदकाचें कनेक्शन घेवंक हें आजून पेंडींग आसा. स्पिकर सर, ऑनरेबल मिनिस्टरान हेजेर मातशें लक्ष घालचें आनी जर हें म्हाका दिसता जालें जाल्यार थंयच्या लोकांक भरपूर फायदो जातलो. Speaker sir, demand number 57, social welfare. Speaker sir, I request Honorable Minister to release the pending DSS जे स्किमीचे जे पयशे आसा ते बेगींतल्या बेगीन रिलीज करचे. स्पिकर सर, जाता जाल्यार हे सिनियर सिटीजनाचे आनी स्पेशली एबल्ड जी आमचे भाव भयणां आसा जर चवथी पयलीं जर हे तांकां म्हाका दिसता बॅलन्स अमावंट जो आसा हो जर रिलीज केलो जाल्यार भरपूर तांकां फायदो जातलो. हांव खरेंच तोखणाय करतां ऑनरेबल मिनिस्टराची की जेन्ना तेंच्यांनी हो चार्ज घेतलो म्हाका दिसता बेगींतले बेगीन तेंच्यांनी मेजर अमावंट जो आसा DSSचो तो तेंच्यांनी रिलीज केल्लो आसा आनी तेज्या बद्दल हांव तुमकां खरेंच थँक्यू म्हणटा. स्पिकर सर, एक स्कीम काडलेली कोवीड टायमार. ही स्कीम अशी आसलेली की एक स्मॉल टायम कोण मोटरसायकल पायलट आसूं, रिक्षाकार आसूं, कोण फीश वेंडर, भाज्जेकार
हांकां एक फायनान्शियल हेल्प म्हणून गव्हर्मेंट 5,000 रुपया दिवपाचे आसलेले. स्पिकर सर, म्हाका दिसता अजून ह्या लोकांक पयशे मेळूंक ना आनी हे सगळे लोक अजून एक होप आसा तांकां की केन्ना ना केन्ना हे आमकां 5,000 रुपया गव्हर्मेंट दितलो म्हणून. स्पिकर सर, जाता जाल्यार हांव रिक्वेस्ट करता ऑनरेबल मिनिस्टराक की ही तेंच्यांनी एक लक्ष घेवन जाता जाल्यार हांकां रिलीज करचें. एक व्हडलो तांकां आदार जातलो. थँक्यू स्पिकर सर. Honorable Member Dr. Chandrakant Shetty. स्पीकर सर, आज हांव उबो रावला ते गव्हर्मेंटाचे डिमांड आसा ते सपोर्ट करपाक आनी कट मोशन अपोज करपाक. तुमकां सगळ्यांक खबर आसतलें, लायट जे हो आसा हो आमच्या जिवनाचो एक खूब इम्पॉर्टंट भाग आसा. जर आयज लायट ना जाल्यार आमकां अर्दें वर सुद्दां सोंसना. तशें पळयशीत जाल्यार आमच्या बिचोलेन लायटीचें खूब काम करपाची गरज आसा. सगळ्यांत पयलीं हांव आमचे मंत्री पावर मिनिस्टराचे धन्यवाद थँक्यू म्हणटा की ताणें आमचें जें सबस्टेशन आसा साळान जे 20 कोटी मोडून जे घातलेलें आसा आनी चीफ इंजिनियराचें म्हणटा ते तांच्यांनी सुरू केला, स्टार्ट केला आनी ते चार्ज केला. एटलिस्ट म्हाका ह्या पावसाक हांव कॉन्फिडंटली हांगा हावजान सांगूं शकता की साळांतल्या लोकांनी म्हाका कंप्लेन करूंक ना. हांव अशेंच ह्याच धर्तीचेर म्हणजे बाकीच्या गांवांतले आनी बिचोलेचे शहराचे प्रोग्राम सॉल्व जावपा जाय. आमचे स्पेशली आमचो अडवलपाल गांव आसा, थंय 40 वर्सां पयरूची लायट आसा. मातशें वारें येयलें काय ती लायट वता. दिसाक कितले फावटी वता हें खबर ना. हांव रिक्वेस्ट करता डिपार्टमेंटा कडेन की तांच्यांनी स्टॅटिस्टिक्स मेंटेन करपाचो की बाबा खंयच्या गांवांतल्यान कितले कॉल आयला. ऑन दॅट प्रायोरिटी त्या गांवाची तांच्यांनी कंप्लेन घेवपाची. आमच्या गांवांनी त्या वटेन व्हेजिटेशन झाडां खूब आसात, सो त्या खातीर मातशें वारें आयलें लायट वता. आमच्या मेणकुरच्या गांवांत पिरण्याच्या फिडरा वयल्यान लायट वता. सो प्रत्येक फावटी लायट वचत आसता. आनी तातूंत जाता कितें, लोक मागीर स्टेशनाचेर कंप्लेन करता. हांव स्टाफांची मिस्टेक म्हणना बाबड्यांची, ते म्हणून कितले करतले. सो बेजिकली कशें आसा, रिवॅम्पिंग करपाची गरज आसा. हांव एक रिक्वेस्ट करता, आमकां जशी आतां साय टू मेणकुऱ्या अंडरग्रावंड केबलिंग आतां ऑलरेडी काम सुरू केलां, ताकाय हांव थँक्यू म्हणटा. तशेंच आमचे अडवलपाल, लाठम बार्सेन ह्या भागांनी जावपाक जाय. आमचो मेन इशू आसा तो बेरोजगारी आसा आनी त्या खातीर आमच्या लाठम बार्से इंडस्ट्रियल इस्टेट 6 लाख स्क्वेअर मिटर 2016 गव्हर्मेंटान जागा एक्वायर केल्ली आसा. गव्हर्मेंटान एक्वायर करून ते जागेचेर ऑलरेडी 8 ते 10 कोटी गव्हर्मेंटान रस्ते करपाक आनी कंपाऊंड वॉल घालपाक मोडलेले आसा. गव्हर्मेंट हॅज नॉट रिकवर्ड अ सिंगल रुपी फ्रॉम देट. तर कित्याक, ताका जो बेजीक इन्फ्रास्ट्रक्चर जाय, एक पाणयाचो ते काम चालू आसा आनी दुसरो लायटीचो. ऑलरेडी इंडस्ट्रियल इस्टेटान लायटीक जागा प्रोवायड केल्ली आसा. सो हांव रिक्वेस्ट करता सरकारा कडेन की जाता तितले बेगीन थिंगा सबस्टेशन घालपाचें. कंपनीनी जागो घेतलेलो आसा लास्ट 5 वर्सां, पण ते कांयच करूं शकना बेजीक इन्फ्रास्ट्रक्चर करना जाल्यार. सो म्हाका अशें जावंक जायना की खंयच्या तरी डिपार्टमेंटाचें एक काम जावंक ना म्हणून येदो व्हडलो जो आमचो बेरोजगाराचो इश्यू आसा तो तसोच सुखद रावपाक जायना. त्या खातीर रिक्वेस्ट करता जाता तितले बेगीन ते करून घेवपाचें. आमचें कितें जाता खुबशे टायम आज 6 लाख स्क्वेअर मिटर जागा, इमॅजीन गव्हर्मेंटान ही जागा लिजाचेर घेतली जाल्यार तेचें आज भाडें कितलें जाता आसलें. सो आमचो इतलोय जो इन्वेस्टमेंट करता तो वेस्ट जाता. खंयचे तरी एक डिपार्टमेंट काम करना. हांव म्हणना इलेक्ट्रिसिटीच म्हणना, उदका PWD आनी तांच्यांनी हें काम करून घेवपाचें. तिसरें म्हणटा तें आमच्या बिचोलेन मेन म्युन्सिपालिटीन परत लायट वता. अगेन इशू थंय ऑलरेडी काम जाल्लें आसा, म्हणजे टेंडर जाल्लें आसा जे अंडरग्रावंड केबलिंग ते जाता तितले बेगीन घेवन ते काम करपाक जाय. अरावंड 36 crores ते काम आसा ते बेगीन करून घेवपाचें. आमच्या बिचोले स्टेशनाक जी लायट येता ती एक तर आमोणच्यान येता नाजाल्यार थिवीच्यान येता आनी ही लायट येता ती वयले लायनीच्यान येता. अगेन फ्रिक्वेंट ह्या पावसाच्या दिसांनी वारें येवन ती लायन खंय तरी एकदां तुटली काय सगळी लायट वता. सो जाता तितली बेगीन ती अंडरग्रावंड केबलिंग करून थिवीच्यान किंवा आमोणच्यान ती बिचोले स्टेशनाचेर हाडपाची आनी थंयच्यान हाडटूक सुनी परत जाता तितले म्हणजे डावन द लायन आमकां सगळें तें अंडरग्रावंड केबलिंग करचें पडटलें. जाता तितले हे कासरपाल, सावरदाट हे जे भाग आसा हांगा लायट हे करपाची गरज आसा. खुबशे फावटी कितें जाता, हे लायट फ्लक्च्युएशना मुळे आमच्या लोकांचे बारीक लोकांचे एप्लायन्सीस वता, फ्रीज वता, TV वता. ते बाबडे लोकांक कंप्लेन करतले खंय.
ते बिलां येतुकशेनी फारीक करता. सो गव्हर्मेंटान केन्ना तरी हांव म्हणना आतां रावंड लाँग टर्म हांकां इन्शुरन्स करपाचें करूं जाय, कित्याक वेन वी चार्ज दॅम प्रॉपर बील. सो त्याच्या बदलेक तांच्यांनी तांकां इन्शुरन्स करपाची गरज आसा. इंडस्ट्रीज लोकां खातीर खूब वर्सां पयलीं वन टायम सेटलमेंट स्कीम आशिल्ली. म्हाका दिसता अजुनूय थोडे इंडस्ट्रीज वाले दे आर अवेटिंग फॉर दॅट स्कीम. आतां हांव नकळो ती कित्याक स्कीम जाली की वेदर सरकार ती करतलो काय, जर लोकां खातीर बेनिफीट आसा आनी गव्हर्मेंटाकय बेनिफीट जाता, लुकींग एट बोथ द इंट्रस्ट आसा जाल्यार ती स्कीम जाता ती बेगीन हाडपाक जाय. आमच्या ह्या डिपार्टमेंटान खुबशे कॉन्ट्रॅक्च्युअल वर्कर आसा, मिटर रिडर्स आसा. तांचे म्हाका दिसता खूब वर्सां कॉन्ट्रॅक्टर आसा, 8 वर्सां 10 वर्सां. तांचो कसो गव्हर्मेंट इश्यू हँडल करतलो हो कळना. काय तांच्यांनी आयुश्यभर कॉन्ट्रॅक्टाचेरच रावपाचें? जर तांच्यांनी आयुश्यभर कॉन्ट्रॅक्ट रावपाचें ते जालें तर तांचें फुडें कितें? रिटायरमेंट जातसून तांचें कितें? सगळें आयुश्य तेंचें काम करूनच बाबड्यांचें गेल्लें आसतलें. एट द एंड ऑफ इट आय एम शुअर कॉन्ट्रॅक्च्युअल हार्डली दे वील गेट एनीथींग. सो ताची तांच्यांनी काळजी घेवपाची. तशेंच जेन्ना जेन्ना हे अशे मेजर इश्यू जाता जाल्यार आमच्या डिपार्टमेंटा कडेन एक स्पेर ट्रान्सफॉर्मर बी दवरुपाचो. सो ताच्यामुळे कितें जातलें, इमिजिएटली ट्रान्सफॉर्मर रिप्लेस करपाक जाय. खुबशे कडेन आतां जे नवे ट्रान्सफॉर्मर घातला न्ही तांच्यांनी ते मेटल बॅरिकेड घातलेले आसा. पण आमच्या बिचोलेन म्हाका दिसता नवे न्हू जुने न्ही मेटल बॅरिकेड घालूंक ना. हे हानिकारक आसा, स्पेशली शाळेंतल्या भुरग्यां खातीर आसा, केन्ना केन्ना कॅटल्सां खातीर आसा. सो ते जाता तितले बेगीन घालपाचे. स्पिकर सर, हांव सोशल वेलफेराचेर उलयता आसतना सांगता, आमच्या गव्हर्मेंटान जेन्ना कोवीड टायमाक कोणाचो डेथ जाला फॅमिलीन तेन्ना एक स्कीम अनावन्स केल्ली की 2 lakhs एस ग्रेटिचे तांकां अमावंट पेमेंट करपाचो. पण हे कितें जाल्लें आसा, खुबशे जे डेथ आसात आय डोंट नो वेदर दे आर नॉट रिकॉर्डेड इन हेल्थ डिपार्टमेंट, कित्याक हेल्थ डिपार्टमेंट आय सपोज ते सोशल वेलफेराक रिकॉर्ड धाडटा. आनी अकॉर्डिंग टू माय नॉलेज बिटवीन 150 to 200 अशे डेथ आसा विच आर नॉट रिकॉर्डेड. सो हांव कितें रिक्वेस्ट करता, ज्या लोकांनी एप्लाय केल्लें आसा आनी जर गव्हर्मेंटाक दिसलें ते खंय तरी रिकॉर्डेड ना, ब्लॉक आसा, जाल्यार गव्हर्मेंटान त्या पार्टींक लेटर बरोवपाचें. आज त्या ह्या स्किमी खातीर गव्हर्मेंटान समथींग 40 crores or समथींग बजेट इज अलॉटेड आनी तातूंतली फक्त 25 crores कितें यूज जाल्या, समथींग लायक दॅट. पण ज्या लोकांनी एप्लाय केलें तांकां काय लेटरच येवंक ना, कित्या खातीर तुमची स्कीम ब्लॉक आसा, कित्याक पेमेंट दिवंक ना. अशें लोकांक अंधारान दवरुचें न्ही. सो वेदर आनी सोशल वेलफेअर डिपार्टमेंटाक खबर ना की ते हेल्था कडेन ब्लॉक आसा आनी हेल्थ डिपार्टमेंटाक खबर ना सोशल वेलफेअरा कडेन. निमाणी जो रिसिवर आसा ताका कांयच ना. सो हाचेर मिनिस्टरान पळोवपाचें आनी खरेंच एक्झॅक्टली तो डेथ कोविडामुळे जाला काय ना तो, नाल्यार परत एकदा त्या हॉस्पिटला कडेन रिकॉर्ड मागून ते कन्फर्म करा आनी मागीरच दिया म्हणटा. बट प्लीज मातशें ते तांच्यांनी हें करपाक जाय. दुसरें म्हणटा ते तांच्या डिपार्टमेंटाच्या अंडर सोशल एक कॉक्लियर इम्प्लांट म्हणून एक सर्जरी आसा, ताका ते स्कीम दितात आनी तांच्यांनी सांगलां ही सर्जरी जीएमसीन जाता. म्हाका खरेंच कन्फर्म करपाक जाय की जीएमसीन कॉक्लियर इम्प्लांट सर्जरी करता काय, आनी पोरू तांच्यांनी 6 लाख ह्या स्किमी मार्फत यूज केला आनी ह्याची बजेट एलोकेशन आसा 10 लाख. आय जस्ट वॉन्ट टू कन्फर्म दॅट इफ जर करता इट इज वेल एंड दीस, बट आय स्टील हॅव अ डावट. सो मिनिस्टरान ताचेरय पळोवपाची. ही अंडर सोशल वेलफेअर आसा ते कॉक्लियर इम्प्लांट सर्जरी, कानाची हियरिंग डेफनेस सर्जरी आसा. कमिंग टू आर्किव एंड आर्कोलॉजी, आमच्या कडेन जे हांगा रिकॉर्ड आसात ते खूब पोर्चुगीज रिकॉर्ड आसात, स्पेशली रिलेटेड विथ ऑल दीस अवर लँड रिकॉर्ड. आनी हल्लीच तुमी इश्यू आयकला आसतले लँड ग्रॅबिंग बी, आनी तातूंत ह्या डिपार्टमेंटाचो इनवॉल्वमेंट आसा. सो म्हाका ताचेर उलोवपाचें ना, म्हाका इतलेंच उलोवपाचें आसा हाचे जे रिकॉर्ड आसा ते प्रॉपरली डिजिटलायजेशन करपाक जाय. अकॉर्डिंग टू माय नॉलेज वॉट आय गेट डिपार्टमेंट इज डुईंग फायन, बट म्हाका विचारपाक जाय सरकारा कडेन की डिपार्टमेंटा कडेन इतली एक्सपर्टी आसा की हे रिकॉर्ड सारके सेव दवरुपाचे, नाल्यार आमकां दिसतलें डिपार्टमेंट करता आनी वन फायन डे वी रियलायज दॅट द रिकॉर्ड्स आर नायदर देर इन द बूक एंड नायदर देर इन द डिजिटलायजेशन. सो आयदर दे शूड यूज द एक्सपर्ट टीम to save all these document or use concern IT department to do that. But whatever that they should do, aim at the end of the day कितें आसा ते record जे आसा
ते आमचे सारखे रावपाक जाय कित्याक आमचे प्रॉपर्टी सगळे थिसर लॉक जाल्लेले म्हणजे प्रॉपर्टींचे सगळे पेपर्स थिसर आसलेले आसात. At the end of it, again, I support all the demand proposed by the government and oppose the cut motion. Thank you. Honourable Member Cruz Silva. Speaker, sir, I stand to support cut motion and oppose the budget. Demand number 87, Department of Archaeology, failure to protect the protected monuments in Goa. Speaker, sir, काल माझ्या स्टार क्वेश्चनाक हांवें डिस्कशन केल्लें आनी एक म्हाका रिप्लाय दीत म्हणली प्रोसिजरल लॅप्सीस ती अजून म्हाका मेळोंक ना. तेजे भाशेन हांवें एक सायटीचें एक मेन्शन केल्लें तेजेय म्हाका इन्क्वायरी जायी. स्पीकर सर, स्टेट आर्किओलॉजी डेव्हलपमेंट डिपार्टमेंट ताणें 51 प्रोटेक्टेड मॉन्युमेंट्स इन गोवा म्हणून नोटिफाय केल्लो आहा. तातूंत एक सायट आसा ताजे लिस्ट ऑफ प्रोटेक्टेड मॉन्युमेंट्स त्या लिस्टाचेर 7 सिरियल नंबर 7 नेम ऑफ द मॉन्युमेंट कास्ता दो पोलावरा हे विलेज इन पानेर्ली तालुका तिसवाडो सर्वे नंबर 4/3. थिंगा पोर्चुगीज गन पावडर फॅक्टरी आहली. स्पीकर सर, कांय इश्यू जाले आमी जाणा ओल्ड गोवा कितें जालां तें. थिंगा इश्यू आहलो थिंगा तो प्रॉपर्टी ओनर आहलो तो प्रायवेट पार्टी आहली आनी ती प्रायवेट पार्टीन दुसऱ्या पार्टी जिंकल्या. जेन्ना तो कन्स्ट्रक्शन तेंची लायसन्स घेता आसतना ओरिजिनल ओनरा नांवान गेली. पूण ही सायट सर्वे नंबर 4/3 तेज्याहून कॉम्प्लिकेट आनी तेज्या डेंजरस. कित्याक म्हणटा लिस्ट ऑफ मॉन्युमेंटाचेर ती प्रॉपर्टी ओनरशीप दाखयता गव्हर्मेंट, पूण फॉर्म 1 and 14 काड जाल्यार तीच प्रॉपर्टी 4/3 ती प्रायवेट कोण फेर्नांडीस फॅमिली दाखयता. आनी म्हज्या इन्फॉर्मेशना प्रमाणे जो आतां थिंगा बांगलो काडला विथ स्विमींग पूल ती आनी दुसऱ्या हातून काडला. सो हांगा गव्हर्मेंटाची प्रॉपर्टी प्रायवेट कशी जाली ही आमच्या ऑनरेबल मिनिस्टरान हांव जाणा तो न्यूड आहा आनी ही कोणा केली ती म्हाका खबर ती इन्क्वायरी करची म्हणून. आनी असले प्रॉपर्टी गोले लिस्टार आसा त्योय हे भाशेन चेंज जाले आसतले तेय इन्क्वायरी जावची. आनी हांवूय म्हजी टीम ह्यो लिस्ट ही इन्क्वायरी करतलो आनी दुसऱ्या सेशनाक आसा जाल्यार तुज्या मुखार हांव मागतां तें तुज्या आंगार घेयनाका. तूं ही इन्क्वायरी करून हें फूल इन्फॉर्मेशन आमकां दिवचें म्हणून. डिमांड नंबर 76, इलेक्ट्रिसिटी, फेलियर टू रिप्लेस deteriorated, defective and damaged poles, cables, insulators and brackets. ही आमची केबल्स आसतात ते जायत्या वर्सांचे आसात, ते जायते पाड जाल्ले आसात, ताजे रिप्लेसमेंट करचे आसा. स्पीकर सर, आमचे कॉन्स्टिट्युएन्सी अंडरग्रावंड केबलिंगूय जाय. सांजे जे इंडस्ट्रीज आहात थिंगाय केबलिंग जाय, अंडरग्रावंड केबलिंग जाय. तेच भाशेन आमचे वेर्ली बेतूल आसतना ती कोस्टल लायन आसा, जायते वारें थिंगा जाता आनी त्या वाऱ्याचे झाडांय आसात ती पडोन थिंगा लायट केबल्स डॅमेज जातात. लॅक ऑफ स्टाफ. स्पीकर सर, RL सेक्शन आसा थिंगा हे सेक्शनाचे सांजे ते RL ते चोयतात, मारगांव इंडस्ट्रियल स्टेटूय पळयतात, पारवाडा पार्ट चोयतात, कुत्तोरी पार्ट पळयतात आनी क्रॅशर इंडस्ट्री तीय चोयतात. ही एरिया जायती जाता, थिंगा स्टाफ उणें आसा. देखून ते लोकांची जी कंप्लेन येतात ते तांकां टायम मेळना. तो स्टाफ आनी कोणूय रिटायर जाला तो रिप्लेसमेंटूय कितें जालो ना थिंगा, ते मातशें स्टाफ वाडयचो. तेजे भाशेन वेर्ली आंबेली सेक्शन आहा थिंगा वेर्ली विलेज आहा, आसोलना विलेज आहा, आंबेली विलेज आहा, पार्ट ऑफ कोला आहा, विलेज पॉयंट बेतूल आहा. ही एरिया जायती जाता, थिंगा फकत 28 स्टाफ आहा. वच जावन नायटी आसतात, वच जावन ऑफ आसतात. आतां लोकांची कंप्लेनां तेंचे फुलफील करपाक जायनात. हांगाय स्टाफाची गरज आसा. तेच भाशेन चिंचणी सेक्शन आहा, चिंचिणी विलेज, सालजारा विलेज, ब्रह्मापूर विलेज आसा. ते एरिया वास्ट आहाय, स्टाफ कमी आहा आनी तांचेर लोड आसा आनी लोक परते फोन मारतात कित्याक तांचे लायटी प्रॉब्लमाक लागून. स्पीकर सर, ते वोल्टेज फ्लक्च्युएशनाक लागून जायती सांगला ते इलेक्ट्रिकल एप्लायन्सीस डॅमेज जातात. हें चडशें जाता कित्याक सबस्टेशन आनी ते ट्रान्सफॉर्मर तांचे डिस्टन्स जायत खूब आसा. फाटल्या म्हाज्या क्वेश्चन स्टार क्वेश्चनाक जेन्ना हांव उलयलो ऑनरेबल मिनिस्टरान म्हाका एश्युरन्स दिला जे आमचे पेंडींग ट्रान्सफॉर्मर्स आसा ते बेगिनी करतलो म्हणून दितलो म्हणून. सो हांव मागतां
आमचे ऑनरेबल मिनिस्टराक लागून ह्या 3 म्हयन्यां कितें पेंडींग आसा तें दिवचें म्हणून. स्पिकर सर, हांव आनी एक रिक्वेस्ट करता ऑनरेबल मिनिस्टराक, जेन्ना तो सावथ गोवा येता, जेन्ना ते आख्या खंय डिपार्टमेंटाक येता, जेन्ना मिटींग जाता, आमकांय इन्फॉर्म करचें म्हणून ते मिटिंगेक. तेज भाशेन चिंचिणी इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट सेक्शनां थिंगा तेंचे ते रेंटान आसता, ते पंचायताक तांकां ते रूम दिल्या ताजे रेंटान आसता. ते जायतीं वर्सां जालीं हेजे रेंट तेमी भरना. ह्या मागता मिनिस्टराक आनी हे तांचें रेंट कितें आहा तें मातशें भरून काडचें म्हणून. तेज भाशेन डिमांड नंबर 57 सोशल वेलफेअर. फाटल्या एका म्हणजे क्वेश्चनाकूय आमचें जायतें डिस्कशन जालां. ही उमेद ही स्कीम आहा ती ओल्ड गोवा ओल्ड एज डे केअर सेंटर्स, ताजेर फकत हांव रिक्वेस्ट करूंक सोदता. ते मेंबर्स थिंगा जाता ते अबाव 60, ते कंडिशनल डोमिसायल 15 years आनी इनकम बिलो 60,000. हांव ऑनरेबल मिनिस्टराक रिक्वेस्ट करता, जे मेंबर जावपाक अबाव 60 ती दवरची, ते इनकम दवरचो न्हू, कित्याक ती जनरल जावन दी, सोगटे भाशेच्या लोकांक येवन दी. आनी जे तूं फ्री एड्स बी दिवपाक सोदता, जावं तुजे फ्री स्पेक्टिकल्स, हियरींग एड्स, वॉकिंग स्टिक्स आनी कितें तें दिवपाक सोदता, तांकां तूं कंडिशन घाल बिलो 60, तांकां इनकम सर्टिफिकेट घे. पूण जेन्ना सोगटे भाशेन लोक येता, आमी सांगल्या भाशेन तांकां एंटरटेनमेंट जाय. फकत तुजें एक हियरींग एड्सा हेका लागून एक पार्ट येतले मागीर ते येयनाय. हें जावन दी, थिंगा एक्टिविटीज जावन दी, कित्याक तांकां घरा लागीं तांकां कांय कोण ना म्हणून ते हिंगा येतात. हांव म्हाका ते ऑनरेबल मिनिस्टराक हे मातशे चेंजीस करचे म्हणून. थँक्यू. Honourable Member Elton. Speaker sir, I rise to support the cut motion and oppose the demands. Speaker sir, this is to bring to your kind attention that the Honorable Chief Minister had inaugurated a sub-office of the Department of Archives at Kepe on 30th December 2021 with an intention to serve the people of South Goa to get easy access to the records and avoid travelling to Panjim. Speaker sir, the sub-office is till date not functioning. The records have also not been transferred to the Kepe office. It is almost more than 6 months after the inauguration. Speaker sir, the staff, as of now, no staff has been posted over there. Speaker sir, this premises what was taken is almost 1.5 kilometers from the main marketplace. Speaker sir, I think people from Kepe, Sangye, Darbandoda, Kankon have to travel to Panjim to get their records. Speaker sir, म्हाका दिसता हेजे मिनिस्टरान हेजेर एक नोंद घेवची. आनी we have a new market complex which is built in the town. So म्हाका दिसता स्पिकरान ऑनरेबल मिनिस्टरान जात जाल्यार इन द न्यू मार्केट वेन एवर इट इज स्टार्टिंग, आतां तेवूय ऑलमोस्ट 6 म्हयने जाले ओपन केले जाल्यार, बट आज पासून तेगे कांय इनॉग्रेट केल्यार, बट तेवूय अजून ऑपरेशनल जालें ना. सो थिंगा एक स्पेस घेवन इन्स्टेड ऑफ पेईंग रेंट टू अ प्रायवेट ओ वॉट एवर, ते जेन्ना हिंगसोन हाडून ते म्हाका दिसता ऑफिस हिंग शिफ्ट करचें आनी जात तितले बेगीन आर्कायव्जाचें हें ऑफिस आमकां आख्खें सावथ गोवा बऱ्या पडलें, तें थिंगा केप्यां स्टार्ट फंक्शनींग करचें. स्पिकर सर, जेन्ना आमी सोशल वेलफेअरान येताय, जायते जाणां दुसरे आमच्या कलिगान सांगलां ही 2000 स्किमीक, हो जाणां म्हाका दिसता 1050 रुपया येयले जायते जाणांक instead of 2000. That is what I have got the records. हेजेर मातशें एक ऑनरेबल मिनिस्टरान हेजेर नोंद घेवची. दुसरें म्हळ्यार DSS फॉर सिनियर सिटीजन्स. स्पिकर सर, कितें जालां, सिनियर सिटीजन्स हॅव टू, वेन दे आर गिवींग दीस DSS cards, they have to submit 2 separate forms which has to be verified by the gazetted officer. सो समज तरी एकूय हेजेर समज तांकां तरी कार्ड तेन्ना ऑटोमॅटिकली मेळटा जाल्यार म्हाका दिसता हें तांकां मातशें एक सुविधा बरी जातली, तेंगेले टायम आनी पार्टी घालपाच्यो मातशें बऱ्यो जातल्यो. स्पीकर सर, तेच भाशेन जे कोविड-19 रिलीफ म्हूण हे 5000चें केल्लें, म्हाका दिसता आमगेले 3 ऑफिसांक इन बार्शें, माटेमोळ आनी केपें वी हॅव रिसिव्ड ऑलमोस्ट मोर दॅन 4,700 फॉर्म्स आमी आमगेल्या ऑफिसांसून केल्लीं, एंड वीच वी हॅव डन, एवरीथींग वॉज डन फ्रॉम माय ऑफिस. फकत तेंगेले मागीर गॅजेट ऑफिसर सायन आनी ते कितें मागीर प्रोसेस केल्लो. आज स्पिकर सर, ऑलमोस्ट कितलीं म्हयने जाले की हे लोक हे न्हिचाताय, आमी टायम पिड्येर केल्लो, पार्टी केल्ले ऑफिसांक, सगळें केल्लें, हें कितें जालें काय म्हणून. सो म्हाका दिसता हेजेर ऑनरेबल मिनिस्टरान
हेजेर एक सोल्युशन काण जातले बेगीन ह्या लोकांक बिफोर सम आमगे फेस्टिवल बीन येता तेन्ना हे 5,000चे तांकां रिलीज करचे. स्पीकर सर, वेन कम टू आर्कोलॉजी आमगेले फोर्ट्सांचेर देर इज अ टेंडर विच हॅज बीन फ्लोटेड ऑफ 21 crores इन काबू दे रामा आमगेलो त्या फोर्टार. आज पासून म्हाका दिसता टेंडर येयलो तेजे फाटल्यान कांय खबर ना. 21 कोट्यांचो टेंडर हूंय पावला आनी तेजे हूंय तर स्टेजीर आहा तो. सो वी आर रिक्वेस्टिंग द हॉनरेबल मिनिस्टर जेन्ना वो काम जातलें टेंडर जातलो ते आमकां लोकल्सांक हू आर लायक स्टेक होल्डर्स सरावंडींग विलेजसांक घेवन बिकॉज देर आर लॉट ऑफ रिलीजियस एंड अदर थिंग्स वीच हॅव टू बी टेकन केअर. आनी म्हाका दिसता आमगेलो हॉनरेबल मिनिस्टर भरपूर जाणा ते थोडें आमी देवालें कितें आहा तें तिंगा सांबाळपा जाय आनी तें करून घेवपा जाय आनी लोकल्सांक कॉन्फिडन्सान घेवपा जाय. आमगेलें एका सेंट एंटनी चॅपल आहा चर्च आहा तिंगा. सो आमकांय तिंगा तें एक्सेस आसपा जाय. हालेंच जावपा जायना की आमगे लोकल्सान आमगेलें तें रिलीजियस वसाय त्यो तिंगा बॉन जावपाक तेंय मातशें घेवपा जाय. आयकलें त्या प्रमाणे देर वॉज अ स्मॉल पार्ट इन दॅट फोर्ट वीच हॅज बीन शोन एज सेटलमेंट झोन. सो ही मातशें एक मोठी गोश्ट व्हेरी हें जावपाची कित्याक मोदें सेटलमेंट झोन केसेलो हें एक मातशें चोवपाची गरज आहा. स्पीकर सर, जेन्ना आमी सगळे उलयताय ऑन इलेक्ट्रिसिटी म्हाका दिसता आमगेचे केपेंचे मतदारसंघ एक अशें आहा वीच वी हॅव लॉट ऑफ इश्यूज. आनी हांवें मुखार जेन्ना हांव पर्सनली आमगेले चीफ इंजिनियरा बरें गेल्लो ऑलमोस्ट 15-10 days बॅक ही वॉज आय थिंक आय एम थँकींग हिम फॉर दॅट बिकॉज ही वॉज व्हेरी प्रॉम्प्ट. इन विदीन नेक्स्ट 2 days तेणें आमगेले ही सरावंडींग इन केपें ही आनी सगळ्यांक एंड इवन द प्रिवियस ही हू वॉज देर शी वॉज देर लेडी ममता तेकाय आपूण आमगे चीफ इंजिनियरान रिव्यू केलें आनी म्हाका दिसता विदीन द नेक्स्ट फ्यू डेज वीथ द गायडन्स ऑफ आर चीफ इंजिनियर म्हाका दिसता हें आमगेलें प्रॉब्लम सॉल्व जातलो आवेडे बिकॉज एवरी सेकंड डे आमकां एक 2-3 वरां आवेडे एरियाक लायट आसा. बाबा युरी आमगे कलिकांनी सांगले ते भाशेन आमकां थिंगा लायटीचो आवेडे पारोडा भरपूर इश्यू जाता. सो आय थिंक आमगे सीन म्हाका सांगलो ते देर वॉज अ केबल सम फॉल्ट वीच वॉज कमींग फ्रॉम शेल्डे. सो म्हाका दिसता हो चेंज करून जातले बेगीन हेजेर आमगे हॉनरेबल मिनिस्टरान दखल घेवन आमकां हे लोकांक आवेडे पारोडा हिन्या तांकां लायटीचो प्रॉब्लम आहा तो मातशें सॉल्व करून घेवचो. स्पीकर सर, एक इश्यू हांव हाडपाक सोदतां नोदरेर नुवें कानागिनी एक ट्रान्सफॉर्मर आहा रायट इन फ्रंट ऑफ श्री आमगेले गणपती देवळा मुखार एक ट्रान्सफॉर्मर आहा वीच इज कॉजिंग अ लॉट ऑफ हार्डशिप्स टू द पीपल डिवोटीज हू आर कमींग देर नियर द टेम्पल. सार मुखारी आहा तो ट्रान्सफॉर्मर आनी जायत वर्स जालीं हो डिमांड आहा तो शिफ्ट करपाक फ्रॉम दॅट प्लेस टू अ ऑल्टरनेटीव प्लेस वीच द लोकल्स हॅव गिवन अ प्लेस टू शिफ्ट द ट्रान्सफॉर्मर वीच इज इन द फ्रंट ऑफ द टेम्पल. म्हाका दिसता हॉनरेबल मिनिस्टरान मातशें हेजेर आमगे एक तांकां एक हें दिवचें इंस्ट्रक्शन हो मातशें शिफ्टींग करपाक बिकॉज तो केन्ना कितें इश्यू जाल्यार थिंगा लोकां बरें थिंगा मातशें प्रॉब्लम जाता. सिमिलर वे स्पीकर सर, केपें आमगेले बाजरांक एक ट्रान्सफॉर्मर आहा वीच हॅज कॉट फायर ऑलमोस्ट 3 times एंड देर इज अ रेजिडेन्शियल बिल्डींग आमगेले एक नांवांदीक आमगेले एक तियात्रीस बाय चित्रा तेगेले घरा मुखार एक तो एक ट्रान्सफॉर्मर आहा एंड शी हॅज कंप्लेंट फ्रिक्वेंटली टू शिफ्ट दॅट ट्रान्सफॉर्मर फ्रॉम दॅट प्लेस. 3 फावटी त्या ट्रान्सफॉर्मराक उजो लागलो आनी वीच आय स्पोक टू द प्रिवियस आमगेले ममता म्हूण आशिल्ले. सो तेणें म्हाका प्रॉमीस केलें बट शी इज बीन ट्रान्सफर्ड फ्रॉम केपें टू म्हापसा. सो शी वॉज डुईंग समथींग टू इट बट ना आतां आमगेलो पंकज म्हूण जेई आहा एई आहा प्रमोद दे ऑल डुईंग अ गूड जॉब इवन इन एई ऑफ आमगेलो बेतूल म्हाकाय पडटो एई जॉर्ज all these AEs and JEs are really doing good because our places are like hilly terrain, झाड पळ्यार जापून लायट वता बट दे डू अ व्हेरी गूड जॉब काम कोताय बट रिक्वायर्ड वस्तू नाय. आमकां ती आतां एक ट्रेन बाब हेणें सांगलें एकूच म्हाका दिसता वन वीच इज हायड्रॉलीक वीच इज दे बाब निलेश काबरा लागे आहा. सो वी हॅव टू रिक्वेस्ट एंड गेट इट. सो आमकां केपें आख्खे व्हडले आमगे एरियांक आमकां एक तो एक स्पेशल व्हेकल दिचें प्लस वी हॅव सॉर्ट ऑफ व्हेकल्स ऑल्सो फॉर देम. सो मातशें हेजे एक नोंद घेवन आमकां जातली बेगीन ह्यो वस्तू प्रोवायड करच्यो. स्पीकर सर, तेच भाशेन फ्रॉम मोरपी आमगेले वोंट्यां टू मोरपिला मुट्टिंगा ऑन द मेन रोड ऑलमोस्ट 4 kilometers देर इज अ लायन वीच इज गोईंग रायट फ्रॉम द फॉरेस्ट. ती समज तर आमकां शिफ्ट करून तरी मेन रोडार गेल्यार थिंगा स्ट्रीट लायट ना आनी ते झाड पळयले पाटी थिंगा मोरपिला लायट वयता. सो म्हाका इफ इट इज दे टेक steps to take it from the main road
आनी देर डिपार्टमेंटाकूय बरें पडलें आनी पीपल वील ऑल्सो हॅव अ स्ट्रीट लायट वायल गोईंग टू मोरपिल्ला. सो म्हाका दिसता हेजेरय मातशें सरकारान नोंद घेवन हें आमकां करचें. स्पिकर आनी एक मोठी वस्त म्हळ्यार आमकां स्ट्रीट लायटी कितें जाता वेन वी आस्क स्ट्रीट लायट्स घालपाक विलेजींनी बीन दे आस्क फॉर विलिंगनस लेटर फ्रॉम द पंचायत एंड द म्युनिसिपॅलिटी टू पे द बिल्स. आतां केपें असो टावनाक वे लोकांनी जावं कोण प्लॉट डेव्हलपरान प्लॉट केले आतां तांकां स्ट्रीट लायट नाय ते म्हणटा NOC हाड विलिंगनस लेटर फ्रॉम द म्युनिसिपॅलिटी टू दॅट दे वील बी विलिंग टू पे द बिल्स. बट म्युनिसिपॅलिटी इज सेयिंग दॅट डोंट हॅव फंड्स. So what is the thing now? What is the solution? So the people have to be in darkness till the municipality doesn't give. And एक part ward councillor and तेंगे मातशें कितें तरी differences जाल्यार no one gives the letter, willingness letter from the municipality to pay the bills, whatever bills. आनी आमकां आतां लोक in question कोताय आमकां स्ट्रीट लायट हुंया काय म्हूण. So if you all can do something, honorable minister कितें तेजेर हें करून ही NOC ते केस करून तांकां तरी स्ट्रीट लायट तरी घायली जाल्यार म्हाका दिसता हें बरें पडलें. तशेंच स्पिकर सर स्ट्रीट लायट्साचे बरो मोठो इशू आहा. आमकां आतां जेन्ना जात्रा आमगेली चतुर्थी येतली आनी फेस्टिवल्स येवपाचे जाले म्हणटरीच आख्खे रस्त्यार काळोख आहा आनी आमकडे वयत थिंगा पंचायतीक म्युनिसिपालिटीन जावं पंचायती आमकडे स्ट्रीट लायट्स नाय. वी डोंट हॅव LED फिक्चर्स. सो मातशें हॉनरेबल मिनिस्टरान आमकां पंचायत लेवल एंड म्युनिसिपालिटीक LED फिक्चर्स दिवचे आनी हें जातले बेगीन आमी हे प्रॉब्लम सॉल्व करपाक मागता हॉनरेबल मिनिस्टर. Thank you, Speaker, sir. Honorable Member Sri Rajesh Pal Desai. स्पीकर सर, हांव कट मोशनाक सपोर्ट करपाक आनी डिमांडाक ओपोज करपाक उबो रावला. स्पीकर सर, डिमांड नंबर 76, 57 आनी 77 उलोवपाक हांव उबो रावला. उलयतां स्पीकर सर. स्पीकर सर, आमचे ओल्ड गोवा ते खोर्ले हांगा इलेक्ट्रिसिटी जो स्टाफ आमचो जो पळय आसा तांकां हे बाकीचे आमचे जे ब्रीज आसा GSIDCचे जे पुलाचे स्ट्रीट लायटी आहा हांकां त्यो सगळें काम तेंचेर पडटा जेणे करून तेंचो एक कामाचो एक ताण पडलेलो आसा. ताका लागून हांव मिनिस्टरा कडेन मागतां की तेणी एटलिस्ट थोडे तरी म्हाका आनी स्टाफ थंय वाडोवन तेंचो जो कामाचो जो भार पडलेलो आसा ताण पडलो तो मातसो कमी करचो अशें म्हणून म्हाजी एक रिक्वेस्ट आहा मिनिस्टरा कडेन. स्पीकर सर, त्याच बरोबर म्हाजें दुसरें करमळेन मिनिस्टराक खबर आसतली एक टायम करमळेन बारीक घरां ती म्हणजे थंयसर वाट आसना फक्त एक मनीस चलोंक शकता. थंयसर तेंच्यांनी खांबे घातलेले आसा आनी थंय आदली पिपळाची झाडां वडाची झाडां खूब पयलींची कितली 400-500 वर्सांची हांव नकळो ही व्हडली जाल्या. तेन्ना ती फाटल्या दिसांनी सुद्दां थंय झाडां पडलेलीं पण आमी वचोन ती कट बी केली. तेन्ना एकूच जर झाडाचो जर खांदो जर पडलो जाल्यार ऑटोमॅटिकली 3-4 खांबे पडटा. ताका लागून हांव म्हाजी एक रिक्वेस्ट आहा मिनिस्टरा कडेन की ते आमकां अंडरग्रावंड केबलिंग करून आमकां तेंच्यांनी दिवचें जेणे करून सगळ्याक आतां चालू आसा. त्याच बरोबर परत लायट वयता. आमच्या मतदारसंघात म्हाका दिसता खंयच्या 40 मतदारसंघांतल्यान हो एकूच असो मतदारसंघ आसतलो जो सारको पणजेक तेंकोन आसा आनी सामको सुंदर आसा आयलंडान की आमकां लायट सदांच कमी. प्रत्येक जाणाचे फोन येता. हांव मिनिस्टर कितें आतां मिनिस्टर पावर मिनिस्टर जाल्ल्या कारणान हांव आतां तेच्या कानार म्हणजे ताका सांगूंक सोदतां की मातशें हांगा लक्ष घालचें कारण आमकां भरपूर ते त्रास जाता. एवरीडे फोन येता लायट ना. हांव म्हणटा मातशें रावन येतलें. हांव फोन मारतां परत येता 2 मिनटांनी परत चले मागीर आनी ती 2-3 वरां परत ना अशें करून आमकां खूब त्रास जाता. स्पीकर सर, त्याच बरोबर स्पीकर सर आमच्या कुमारजुआ मतदारसंघान हो झरकातर म्हणून एक गांव आसा. आजून पर्यंत थंय 3 फेस लायट पावल्ली ना. म्हाजे कडेन लोक कंप्लेनी घेवन येता आनी खूब ट्राय केले करपाक. ते 3 फेस दिवपाक तेंचे कडेन ते मिटर आसना कांय ना तांकां भायल्यान हाडूंक लायता. ते हरशे फी भरता ते जे कितें सांगता ते पयशे भरता पण तेजेर मातशें एक लक्ष घालचें मिनिस्टरान की ते आमचो प्रॉब्लेम सॉल्व जावपाक 3 फेसीक लागून भरपूर त्रास जाता. आयज तुमी जाणा जेन्ना AC-BC जर कोण जर बसयतलो जाल्यार ही 3 फेस सारकी इम्पॉर्टंट आसता कारण ती लोड घेवपाक शकना. ताका लागून स्पीकर सर हांव डिमांड नंबर 57 उलयतां. स्पीकर सर, कोविडान जे लोक
मेल्ले आसा तांकां 2 लाख मेळटा, थोड्यांक 50,000 मेळटा. हे आजून पर्यंत तरी मेळ्ळें ना अशें हांवें थोडी मिनिस्टराक हांव दाखोवन दितलो जे कोणाक मेळ्ळें ना आनी म्हाका गॅरंटी आहा तो करून दितलो. स्पीकर सर, जे बारीक बारीक जे पळय धंदेकार आसले जे कोविडान तेंचे बंद पडलेले आसा, जे गव्हर्मेंटान 5,000 दिवपाचें जर ठरयल्लें आसलेलें जे ठरयल्या ते आमच्या आजून मतदारसंघात जवळ जवळ 500 अर्ज अजून पेंडींग आसा ते तांकां मेळोवन दिवपाची गरज आहा. आनी हांव मिनिस्टरा कडेन मागता मातशें ताबडतोब तांकां ते दिवचे, कारण ते खूब लोक गरीब आनी आजून पर्यंत तांचो धंदो जाग्यार येयना. स्पीकर सर, त्याच बरोबर सांगे, काणकोण, सांकळे, थिवी ह्या मतदारसंघात सगळ्याक सरकार तुमच्या दारी असे कार्यक्रम चालू आसा. हांव स्पीकर सर मागता की असो एक कार्यक्रम आमच्या कुमारगांव मतदारसंघानूय हाडचो, जेणे करून लोकांची कामांय बरी जातली, लोकांक कितें तें कळटलें तरी. आजून पर्यंत सरकार तुमच्या दारी हे लोकांक आजून पर्यंत खबर ना. खरेंच म्हणटा ते अशें कामां जाता, पण खरोखर अशीं कामां ऑफिसर येवन करता तशें आमच्या ह्या मतदारसंघानूय मातशें हें हाडचें अशें म्हणून म्हजी तुमकां एक विनंती आसा. स्पीकर सर, दयानंद सामाजीक सुरक्षा जी स्कीम जी आसा, ही स्कीम जे 2,000 रुपया जे मेळटा ते हांव तुमच्या मार्फत हांव मिनिस्टराक सांगता की ते 2,000च्या जाग्यार आनीक 1,000 वाडोवन 3,000 करचे. कारण आयज तुमी जाणा हे 2,000नी तेंचे टॅबलेटीचे कितें मॅडिसीन जाय तें सुद्दां तांकां मेळपाक खूब त्रास जाता. स्पीकर सर, हे एक लक्ष घालचें आनी 1,000 तांकां मातसो वाडोवन दिवचो. स्पीकर सर, हांव म्हज्या लास्ट मुद्द्याचेर येता. हांव खूब पाटी हो मुद्दो उलयला, आमचो सदां उडन फेरयेचो इश्यू काडटा म्हणटालो मिनिस्टरूय बी. स्पीकर सर, आयज एक सारको बरी एक संदी आसा एक 2 शब्द सांगपाची. स्पीकर सर, आमच्या दिवाडेन सारको इतलो फेरयेचो प्रॉब्लेम जाता. पयर तुमी फ्लड येयल्ले पयला, थंय आमकां गाडी वचोंकूय मेळना जाली. तो जो पळय रॅम्प जो आमचो आसा तो आमकां वाडोवपाची गरज आसा, कारण पयर 3 दीस संपर्कच तुटलो. तांकां मागीर कितें नाल्यार कितें करून त्या फेरयेच्यान चोडणाच्यान खंयच्यान तरी व्हरचें पडलें आनी भयंकर त्रास जाले. म्हण तो रॅम्प जो आसा तेजी हायट वाडोवपाची गरज आसा, कारण जेन्ना हायट जेन्ना जाली जरगत म्हणटा पळय तेन्ना ते ऑटोमॅटिकली सगळे रोड बीड सगळे उदकाचे सकयल वयता. जे रॅम्प आहा तेय उदकाचे सकयल जवळ जवळ धपराच्या वयर उदक पावता आनी थंय सगळो संपर्क तुटोन वयता. तेन्ना हांव मिनिस्टरा कडेन मागता की मातशें आमकां जाता तितले बेगीन ते रॅम्पाचें आमकां काम करून दिवचें. आनी जी आमकां तिसरी फेरी जायी ती आमकां स्पीकर सर मिनिस्टरान एक प्रॉमीस करूंक जाय आयज म्हाका की बाबा तिसरी फेरी आमी तुका दिता, आनी ताणें म्हाका आश्वासन दिल्लें आसा आनी म्हाका गॅरंटी आहा तो म्हाका 100% दितलो. त्याच बरोबर हांव आनी एक जाणा की रो फेरी जी येवपाची आसा, ही रो फेरी जाता तितली बेगीन येतली. तुमकां पयलें एक उदाहरण मातशें हांव दिता की आमकां ती एक फेरी तुमी दिवची, जेणे करून त्या फेरयेन जवळ जवळ 22-23 गाडयो वयता. एकूच फेरीन आमचो हो प्रॉब्लेम सद्याक सॉल्व जावपाक शकता, हो कायमचो प्रॉब्लेम सॉल्व जातलो. ती एक फेरी आमच्या खातीर तुमी स्पेशल आमकां एक दिवची अशें म्हणून मागता. स्पीकर सर, फाटल्या दिसांनी तुमी आयकलां आसतलें आमचे गवनाळे, एक्चुली विशय आमच्या मिनिस्टराक लागना तरी सुद्दां R&D मिनिस्टर म्हणून हांव सांगूंक सोदतां, तुमी मातशी एक भर घाला. गवनाळे हे इनलिगल कोणी डॉग वाडयल्लें आसा. स्पीकर सर, हे कॅप्टन ऑफ पोर्टाचो हें आसा हितून, पण थंयच आमची फेरी आसा, थंयच आमकां कुमारजुंवेची गवनाळेची फेरी आसा. आमी मिडियाच्या थ्रू सांगून कॅप्टनाकय आमी सांगलेलें आसा. थंय हांव तुमच्या कानार कित्याक हाडूंक सोदतां, थंय बार्जी येता, ट्रॅफीक जाम जावंक शकता. ट्रॅफीक जेन्ना जाम जाली तुमी एक लक्ष घालून ती फेरी जी 6 मीटर उदकान येयल्या आनी जवळ जवळ 40 मीटर लांब जे इनलिगल जें काम जर डॉकाचें जाल्लें आसा तें ताबडतोब खंयच्यान तरी बंद करपाची गरज आसा आमकां अशें म्हणून स्पीकर सर हांव मागतां. थँक्यू. Honourable Member, Mr. Krishna Salkar. Sir, I speak to support the demands and oppose the cut motion. सर, आज डिमांड नंबर 76 इलेक्ट्रिसिटीचेर उलयता आसतना सगळ्यान पयलीं हांव सगळ्या डिपार्टमेंटाचे जे एम्प्लॉईज आसा ते धाकट्यातले धाकटे लायन हेल्पर आसूं नाल्यार इंजिनियर आसूं, एसिस्टंट इंजिनियर आसूं, म्हाका दिसता आमी पळयलां की लास्ट इवन ते जेन्ना वादळ आयलें त्या वादळान ताणें एकदम म्हणजे सुंदर अशी कामगिरी तांणी सगळ्यांनी बजयली. 3-4 दीस न्हिदन आसतना हे इंजिनियर्स जावं एम्प्लॉईज जावं
दीस रात काम करून ताणें खंय तरी जे आमचे एक सगळे कॉलॅप्स जाल्ले म्हणजे एका कडेन 5-5 दीस 6 दीस लायट नाशिल्ली पूण दे डीड नॉट रेस्ट एटलीस्ट आमी तरी रातचे न्हिदताले दिसता म्हाका पूण ते न्हिदन आसतना ताणें जी कामगिरी केली ताच्या खातीर हांव तांचे सगळ्यांचेच अभिनंदन करता तांची तोखणाय करता पूण हें म्हणटा आसतना म्हाका आनी एकूय सांगन दिसता की ते ज्या स्थितीन काम करताले म्हणजे एक एकदां हें दिसतालें की तांचे कडेन टॉर्च पसून नासताले इवन त्यो लायटी वयर वायरी जेन्ना चॅक करताले म्हणजे हांवूय आशिल्लो तेन्ना हांव कॉन्सिलर हांव तांचे बरोबरूय आसतालो 2 टॉर्च हांवें हाडिल्ले एलईडीचे 300 रुपया पडटा तो एक एलईडीचो टॉर्च पूण तांचो टॉर्च म्हणजे ताका कितें दिसतालें काय तांच्या दोळ्यांनूच टॉर्च आशिल्ले कितें आय डोंट नो बट हॅट्स ऑफ ताणें तातूंत पसून ताणें काम केलें ताज्या खातीर म्हाका मंत्र्याक सांगन दिसता की एटलिस्ट तांकां बरे क्वॉलिटीचे टॉर्चीस दिवपा जाय पावसान एक एकदां ते चडटा आसतना आमी आमचो स्टेटस घालतात पूण तांच्या खातीर कितें तरी करप हें आमचें कर्तव्य आसा आमी उलयले म्हणून जायना तांच्या खातीर इवन धाकटे म्हणजे एलईडी टॉर्चीस 300, 400, 500 रुपयांक बरे टॉर्चीस मेळटा सो सगळे सब डिविजनांनी आमी थोडे एक 10 पसून दिले सपोज ते खूब कामाक येतले तांकां बरे बॉयलर सूट्स दिवपा जाय इन्सुलेटेड बॉयलर सूट्स दिवपा जाय ग्लव्स दिवपा जाय ह्यो सगळ्यो गोश्टी सर तांकां आमी दिवपाक जाय कित्याक दे आर वर्कींग इन व्हेरी सामके वायट हातूंत काम करतात ते जेन्ना रातचे आमी पळयतात ते वयर चडटात आनी रातोरात ती लायनी ओडटात सो खरेंच तांची तोखणाय करपा जाय मिनिस्टर नवो आसा बट नॉट न्यू टू एनी डिपार्टमेंट तांणी सगळें पळयलां व्हेरी एक्सपिरियन्स सो म्हाका दिसता ही मागणी ते आमचे मान्य करतले सो वास्को आज दुसरी सगळ्यात व्हडली गरज आसा म्हणटा ती अंडरग्रावंड केबलिंग आज खुबशे शारांनी आमी वास्को मेन शार म्हणटा पणजे मडगांव वास्को म्हापशां म्हणटाले पयलीं आज ह्या मेन शारांनी तरी अंडरग्रावंड केबलिंग जावप खूब गरजेचें आसा आनी सगळी एरिया जरी जायना जाल्यार ऑन प्रायोरिटी एटलिस्ट खंय तरी जो शहरी भाग आसा तो पयलीं अंडरग्रावंड केबलिंग करपाचो प्रयत्न सरकारान घेवचो एस्टिमेट रिवायज एस्टिमेट जाला डिविजना कडेन पावला तुमी डिविजनल ऑफिसा कडेन पावला सो म्हाका दिसता एटलिस्ट ऑन प्रायोरिटी तरी ह्यो गोश्टी करपाक जाय आज आमी पळयता की खुबशे कडेन पडते पावर फ्लक्च्युएशन जाता हें म्हणटा तो ट्रान्सफॉर्मर डॅमेज जाता सो हाजें सोल्युशन म्हणटा तें अंडरग्रावंड केबलिंग जो पर्यंत आमकां कळटा आनी जे आमकां टॅक्निकल मनीस सांगता एकदां सकयल गेले की दिसपाकूय ते बरें दिसतलें पूण केन्ना पावर फ्लक्च्युएशन्स आज पळय जातात तशें जावपाना त्या खातीर वास्कोन जे आमी डिमांड घाला मेजर डिमांड मुद्दम म्हाका ऑनरेबल मिनिस्टराक सांगपा जाय हांव तांचे कडेन 2-3दां गेल्लो एमावंट मातसो हाय आसा पुणून सर एमावंट हाय आसलो तरी ती आज काळाची गरज आसा आनी त्या खातीर मिनिस्टरान मुद्दम वास्को खातीर हो हें करचें अंडरग्रावंड केबलिंग अशें हांव मागतां तशेंच हांव जेन्ना थोड्यो गोश्टी एम्प्लॉइजांक दिवच्यो म्हणल्यो तेन्ना थोड्यो गोश्टी म्हणजे जश्यो की सर्वीस वायर्स आज आमी एक एकदां पळयता की खंय सपोज एक लायन डॅमेज जाली जाल्यार तांचे कडेन सर्वीस वायर ना सर्वीस वायर एक धाकटी 20-30 मिटराचे सर्वीस वायरा खातीर तांकां बावड्यांक आमकां सांगचें पडटा नाल्यार कंज्युमराकूच सांगचें पडटा आनी ती मागीर घालची पडटा आतांच सप्ता येता सप्ता हो सगळ्या गोंयकारांचो एक मोठो फेस्टिवल ताच्या खातीर मोठ्या प्रमाणान ह्यो सर्वीस वायरी जाय आज पार्किंग फेसिलिटी आमी ते एसएजी ग्रावंड्सार करतले थंय टेम्पररी लायटींग जाय पडटल्यो ताच्या खातीर खंय तरी ही सगळी वेवस्था मिनिस्टरान करची अशें म्हाका दिसता मिनिस्टरूय सप्ताक येता आनी मिनिस्टराक ताचे प्रॉब्लेम्सूय खबर आसा आज आमकां एक 200 KVAचो ट्रान्सफॉर्मर प्रत्येक डिविजनाक जाय एक स्पॅर ट्रान्सफॉर्मर प्रत्येक डिविजनाक दिवपा जाय सर कित्याक एक एकदां ट्रान्सफॉर्मरूय म्हाका ओल्ड जाल्यार खबर ना नाल्यार कितें नाही एकदां जेन्ना ट्रान्सफॉर्मरूच टोटली जळटा नाल्यार डॅमेज जाता जाल्यार त्या दिसा ते एमर्जन्सी हाडून घालता पूण असो हो प्रत्येक कडेन प्रत्येक डिविजनान एक आसचो अशें म्हाका दिसता सर आमचो पावर ट्रान्सफॉर्मर म्हणजे कदंबा सबस्टेशनार जर तो 6.3 MVAचो आसा तो वाडोवन 10 MVA करचो हाजोय प्रपोजल तुमच्या सब डिविजना कडेन पेंडींग आसा तो बेगींतले बेगीन आमकां करून दिवचो सर इलेक्ट्रिसिटीचेर सोंपयता आसतना म्हाका दिसता की आज जी हेल्पलायन आसा ती हेल्पलायन मातशी अपग्रेड करपाची गरज आसता जेन्ना लायट वता तेन्ना प्रत्येक जाण एक त्रासान आसता कोण ताजो स्टडी जायना नाजाल्यार ताका आनी कितें प्रॉब्लेम आसता थोडे दुयेंत मनीस आसता थोड्यांक गरमी जाता अश्यो खुबश्यो गोश्टी आसात एटलिस्ट हेल्पलायनान फोन उबारून तांकां वेवस्थीत सपोज सांगत
एक एकदां हेल्पलायन आपलो फोनूच काडटा आनी सकयल दवरता. एक एकदां ते व्हेरी रुडली रिप्लाय करता. एक एकदां आनी थोड्यो गोश्टी जाता त्यो म्हाका हांगा उलोवपा नाका. बट दीस शूड बी एड्रेस्ड आज जनरल पब्लिकाक जेन्ना आमी बरी सर्वीस दितले म्हणटा तेन्ना ही सर्वीस तांकां दिवपाक जाय अशें म्हाका दिसता. तेन्ना ऑनरेबल मिनिस्टरान हातूंत मातशें लक्ष घालचें. डिमांड नंबर 86 रिन्युवेबल एनर्जीचेर उलयता आसतना म्हाका दिसता की आज सोलर पावर आमी टॅप करप ही व्हेरी इम्पॉर्टंट आसा. आज ऑल्टरनेट एनर्जी अरेंजमेंट आमकां करचोच पडटलो. इवन आज जेन्ना पयर नितीन गडकरीजी आमचे ऑनरेबल मिनिस्टर जाल्ले की ताणें पेट्रोल आनी डिझलाचेर आमी आतां अवलंबून रावप ना. आतां इथेनॉल म्हणून येता नाजाल्यार ऑल्टरनेट कितें तरी आमकां सोदचें पडटलें. मदीं मुंबय गॅसाचेर चलता. सो म्हाका दिसता सोलर एनर्जी इज वन ऑफ द बेस्ट ऑल्टरनेट एनर्जीज वेर वी कॅन हायड्रोजन सारकें. सो म्हणजे खंय तरी आमकां ऑल्टरनेट सोदचोच पडटलो. कित्याक आतां पॉप्युलेशन जितलें वाडटा ज्या प्रमाणान वाडटा म्हाका दिसता सगळ्यांक इलेक्ट्रिसिटीचेरूच अवलंबून रावप. मागीर त्यो पावर कट जातले खंय तरी मागीर ते शटडावन घेतले नाजाल्यार आनी कितें जातलें. सो त्या खातीर ऑल्टरनेट अरेंजमेंट्स करप हो इम्पॉर्टंट आसा. आनी म्हाका जाल्यार सरकाराक सुचोवणी की सगळ्यान पयलीं तुमच्याच ऑफिसांतसूनच तुमी स्टार्ट करप. इनिशियल खर्च मातसो चड आसतलो पूण सपोज सरकारानूच यू शूड वॉक द टॉक म्हणटा तशें. सपोज सरकारानूच आपल्या सगळ्या इन्स्टॉलेशन्सान व्हडले व्हडले इन्स्टॉलेशन्स आज आमचें बायणां सिवरेज पंपींग स्टेशन आसा इट इज सोलराचेर चलता. सो इफ गव्हर्मेंटाच्या सगळ्या इन्स्टॉलेशन्साचेर सपोज सोलर एनर्जीचो वापर केलो जाल्यार म्हाका दिसता इट वील सेट एन एक्झाम्पल फॉर अदर्स टू फॉलो. आज म्हाका डिपार्टमेंटाच्यानूच कळटा की आज प्रत्येक म्हयन्याक 1-2 कनेक्शनां लोक घेवपाक पळयता. सो इट इज पिकींग अप. ताजे खातीर अवेरनेस करपा जाय, ताजेर कॅम्पेन्स घेवपा जाय. आमी लोकांक आमी लोकांच्या दारान पावपा जाय, सोसायटीनी पावपा जाय. सो म्हाका दिसता आमी अशी एक वेवस्थीत अवेरनेस कॅम्पेन केली जाल्यार डेफिनेटली इन द कमींग डेज मोस्टली ऑल वील ट्राय टू स्विच टू दीस. हातूंत जरी इनिशियल कॉस्ट चड आसलो ओवर द लाँग रन म्हाका दिसता हाजो कॉस्ट वायज पळोवपाक गेले जाल्यार खूब कमी जाता आनी त्या खातीर हाजेर स्ट्रेस करप चड गरजेचें आसा. सर डिमांड नंबर 45 आर्कायव्जाचेर उलयता आसतना जशें दोतोरान सांगलां आर्कायव्ज आर द मोस्ट इम्पॉर्टंट. आज सपोज आमकां पसून खंयचोय सेल्डीट रजिस्टर करतलो पन्नो नाल्यार आमच्या जाणट्यांचे पिंडांचे डॉक्युमेंट जाय जाल्यार आर्कायव्ज इज द ओन्ली प्लेस वेर वी कॅन गो. आनी तुमी आज आर्कायव्जान सपोज पावले जाल्यार थंयची अवस्था जशें उदळ आमी म्हणटाले की डिजिटायजेशन इज मस्ट. म्हाका याद जाता की फाटल्या मंत्री आशिल्लो तेन्ना ताणें 104 कोटीचो टेंडरूय काडिल्लो फॉर डिजिटायजेशन आनी तो कित्याक कॅन्सल केलो म्हाका खबर ना. दीस रिकॉर्ड्स स्पिकर्स नीड टू बी मेंटेन. आनी थोड्या वर्सांनी आनी 10 वर्सांनी मे बी वी वील नॉट फायंड इट रिकॉर्ड्स ऑल्सो. तांची पानां पिनल्या आनी कितें पिनल्या. सो आज दोतोरान जशें म्हणलें लँड ग्रॅबिंग केसीस खूब आसा. सो हे सगळे डॉक्युमेंट्स फॉर्म अ व्हेरी इम्पॉर्टंट पार्ट आनी ताच्या खातीर डिजिटायजेशन इज व्हेरी इम्पॉर्टंट. म्हाका कळना आज सरकारान हाजें बजेट कित्याक देंवयलां तें. सो म्हाका दिसता हाजें बजेट म्हणजे पयलीं आशिल्लें ताच्याकून खूब कमी जालां. म्हाका दिसता 50 कोटीचेर वयल्यान 10 कोटीचेर आयलां. सो हें म्हाका दिसता वाडोवपाची गरज आसा आनी त्या खातीर सरकारा कडेन मागणी की ह्या आर्कायव्जाचें बजेट तुमी वाडोवचें. सर सोशल वेलफेराचें म्हणटा आसतना आज बऱ्यो बऱ्यो स्किम्स आज सरकारान काडल्या आनी लोक त्यो भरपूर घेतात. आनी स्पिकर सर म्हाका इतलें सांगून दिसता की आज लोक त्या पयशांचेर आपलो थोडे ज्यो बारीक बारीक गरजो आसतात त्यो गरज्यो प्लॅनिंग करतात. सो तांकां हे पयशे टायमार मेळप हे गरजेचें आसा. सपोज तांकां ते पयशे टायमार मेळना तेन्ना व्हेरी पर्पज फॉर वीच इट इज गिवन इज डिफिटेड. सो म्हाका दिसता की सरकारान हाजी तरतूद म्हणजे एक वर्साची करपा जाय. म्हणजे तांकां आनी परते परते बँकेन येवचें पडपाय ना. पयर ऑनरेबल CMान सांगलें की वी वील सेंड अ मेसेज आनी त्या डेटी मागीर दुसऱ्या दिसा वचून ताणें पयशे काडप म्हणून. पूण अशे खुबशे जाणटे आसा जे मोबायल पळयनात तांकां कळना ते दुसऱ्या दिसा वता आनी परते बँकेन वचून आपल्या आयल्या हाका पळयता. कित्याक जाणट्यांक हाची खूब गरज आसा. आज दयानंद सामाजीक सुरक्षा म्हणटा तेन्ना 60 वर्सांचो वयलो नाल्यार जाणटो मनीस आसता ताका ते आयचे तुमी जाणा थोड्यो गोश्टी ओपनली उलोवचे न्ही पूण ते तांकां ती खूब गरजेची आसता. सो ती म्हाका दिसता टायमार मेळप पयशे हे अत्यंत गरजेचें आसा आनी ताच्या खातीर मंत्र्यान एक वेवस्था अशी लावची की तांकांय त्रास जावचो न्ही, तांकां मॅसेजूय वची आनी जे जाणटे तांकां कांय
म्हणजे ऑप्शन ना न्ही तांकां कशी तरी मॅसेज पावोवपाचें सरकारान हें करचें सर डिसेबल्डां खातीर थोड्यो स्किम्स एक्स्ट्रा वाडोवच्यो अश्यो म्हाका दिसता आज खुबशे डिसेबल्ड आसा तांकां व्हीलचॅर दिवपाचे नाल्यार क्रचीस दिवपाचे बारीक बारीक गोश्टी हाजेर मातशें सरकारान लक्ष दिवचें आज एकदां मनीस डिसेबल्ड जालो की ताका कोण पळयना आज आमी म्हाका दिसता 2,500-3,500 रुपया फॉर डिसेबल्ड वी गिव एंड इट इज अ व्हेरी गूड थिंग ताजेरूच आज तांचें आज जगणें आसा नाजाल्यार तांकां खंय तरी कोंच्याक मारपाचें एकदां थोड्यो अश्यो गोश्टी आसता की ताज्या गुस्तार दुसरें आपलें पोट भरता पूण तांच्या खातीर सर आनी कितें थोड्यो स्किमी काडच्यो नाल्यार तांकां जॉब एम्प्लॉयमेंट ऑपॉर्च्युनिटीज आनी कितें करच्यो वेर दे कॅन बी एकोमोडेटेड तांकांय थोडे पयशे येता अशें तांची एक संवसार बसोवंक मेळचो अशे तरेन करचें अशें म्हाका दिसता सर गव्हर्मेंटाच्यो खूब स्किम्स आसा पूण अवेरनेस आज कमी आसा इवन सेंट्रलाच्यो पळय जेन्ना आमचे आझादी का अमृत महोत्सवान आमी आसा आनी आमच्या पक्षान आमकां खुबश्यो स्किम्स दाखयल्यो वीच आर ऑपरेशनल बट वी स्टील डोंट नो म्हणजे अश्यो जल जीवन स्कीम आसा नाल्यार आनी खंयची स्कीम आसा अश्यो इतल्यो स्किम्स आसा त्यो एकदां वाचल्यो जाल्यार आमकां कळटा त्या खातीर सरकारा कडेन मागणी की ह्यो स्किम्स थ्रू सोशल डिपार्टमेंट्स नाजाल्यार थ्रू कॉन्सिल्स आज कॉन्सिलर्स आसा नाल्यार NGOs आसा एक्टिविस्ट आसा बोवाळ मारचे परस हो बोवाळ मारचो की लोकां पर्यंत कश्यो स्किमी पावोवन तांकां बेनिफीट मेळटा तें सो अशें करून सगळ्यांक इनवॉल्व करून इफ गव्हर्मेंट कॅन वर्क आउट सम सोल्युशन म्हाका दिसता ह्यो स्किम्स लोकां पर्यंत पावतल्यो स्पिकर सर आर्किओलॉजी कडेन उलयता आसतना आज आमच्या मुरमुगांव हातून एक फोर्ट आसा वीच इज रायट ऑन द प्लॅटो म्हणटा तशें म्हणजे जंय MPTचें ऑफीस आसा ओवरलुकींग द एक द अरेबियन सी इट वॉज अ व्हेरी स्ट्रॅटेजीक लोकेशन ताज्या खातीर तेन्ना पोर्तुगीजान तो बांदिल्लो मागीर तो मराठा रेजिमान तांचे कडेन पावलो एन्ड देन मागीर ताजें कांय हेंच ना टुडे आज थंय लोक वचून थंय बियरी पितात थंय सोरो पितात बरो व्यू आसा थंय बसतात चेअर बीर घेवन थंय सकयलूच एक कॉपेल आसा वीच इज व्हेरी बरें न्ही म्हणजे दॅट स्कॅन्टिटी ऑफ दॅट प्लेस इज लॉस्ट सो म्हाका दिसता सरकार आज जेन्ना सगळे फोर्ट रेस्टोर करता म्हणटा तेन्ना होय फोर्ट खंय तरी त्या रेस्टोरेशन प्रोसेसान घालून वो रेस्टोर करून एक बरे 2 कॅनन्स आसा त्यो MPTन काडल्या आनी आपल्या दारा मुखार दवरल्या सो त्यो सरकारान आपल्या ताब्यान घेवच्यो देर आर 2 कॅनन्स वीच आर लायींग इन द सी म्हणजे एक नॅशनल एंटार्क्टीक ओशनोग्राफी म्हणून थंय हें आसा ताजे थंय सकयल उदकान थंय पडिल्ल्यो आसा which have got historical importance they were used during olden times so त्यो सरकारान रिट्रीव करून म्हणजे आपल्या ताब्यान घेवन म्हाका दिसता ताजो उपयोग खंय तरी ह्या फोर्टार करचो फोर्टाचें ब्युटिफिकेशन जावचें आज पोर्ट थंय लागींच आसा म्हणजे त्या हाजे कडल्यान वी कॅन सी द पोर्ट सो म्हाका दिसता तो पोर्ट सकयलूच आशिल्ल्या कारणान क्रूज लायनर्स जेन्ना येता दीस कॅन बी वन ऑफ द इम्पॉर्टंट टुरिस्ट स्पॉट्स तांचे खातीर वेर वी कॅन गव्हर्मेंट कॅन अर्न सम रेवेन्यू ऑल्सो सो ताजो मुद्दम विचार जावचो असो म्हाका दिसता स्पिकर सर जालें थोडी आज बारीक न्ही थोडी सर स्पिकर सर आनी उलयता आसतना म्हाका दिसता आज आमच्या वास्को खुबशे हेरिटेज स्ट्रक्चर्स आसा एक हेरिटेज स्ट्रक्चर आमचो क्लॉक टावर आशिल्लो आयकॉनीक क्लॉक टावर म्हणटा आमी ताका वीच यूज टू गिव टायम टू द होल ऑफ मुरमुगांव तालुका म्हणजे ताजो पयलीं गोंगो आसतालो आमी सगळे हांगा जाणा पयलींच्या काळा वयल्यो हें आसतालें आनी दॅट गोंगो टायम जातालो पळय 2 जाली जाल्यार 2 गोंगे वाजले दॅट सावंड यूज टू ट्रॅवल टू द होल ऑफ मुरमुगांव तालुका आनी ताजे वयल्यान लोक टायम करता तेन्ना घडयाळीची तितली फॅशन नाशिल्ली कोणी मे बी पयशेकार आसलो जाल्यार घडयाळ घालतालो नाल्यार ती अशी हाका लायताली बी तसल्यो घडयाळी आशिल्ल्यो पूण त्या टायमार पसून तो आयकॉनीक क्लॉक टावर वी रेस्टोर्ड आनी ताज्या खातीर हांव आमचे वास्कोचे इंडस्ट्रियलिस्ट सुवर्णबाब बांदेकर आय एम व्हेरी थँकफूल टू हिम कित्याक ताणें तो फुल्ली रेस्टोर केलो आनी तो आतां अजून तें आनी रेस्टोर करपाचो ताजो प्रयत्न आसा सो वी शूड एनकरेज सर पीपल आज आमची 2 गार्डन्स आसा पुर्तुगीज तेंपा वयलीं आज तेंय बी ताणें सुवर्ण बांदेकरान आपल्या हातान घेतला एंड इज ट्रायंग टू डेवलप इट टू अ व्हेरी नायस गार्डन म्हणजे बरे बरे कन्सल्टंटांक ताणें आपोवन तो एक बरें गार्डन वास्कोकारा खातीर दिवपाक पळयता तशेंच खुबशे अशे इंडस्ट्रियलिस्ट आसा जांकां आमी प्रोत्साहन दिवपाक जाय आज वास्को नारायण बांदेकर आसा चौगलेज आसा जोशी आसा आनी हांचे कडेन सरकारान म्हाका दिसता एप्रोच जावपाक जाय नाना बांदेकरान वास्को खातीर खूब केल्लें आसा सपोज आमी तांकां रिक्वेस्ट करत जाल्यार म्हाका थ्रू CSR एक्टिविटीज मेनी थिंग्स ही वील बी एबल टू डू
पयशे कशें आसा सर, पयशे असले म्हूण जायना, पूण मोडपाची ती दानत आसपा जाय. एंड दीस पीपल हुएवर आय हॅव मेंट तांचे कडेन खंय तरी एक दानत आसा मोडपाची. सो गव्हर्मेंटाचेर लोड घालनासतना इफ गव्हर्मेंट कॅन एप्रोच दीस पीपल फॉर सम प्रोजेक्ट्स, म्हाका दिसता आमच्या खातीर खूब बरें जातलें. क्लॉक टावर जालो सर. आनी एक म्हणजे गोंय जेन्ना लिबरेट जालें, वेन द ट्रिटी वॉज सायन्ड लिबरेशनाची, तो प्लेस अजून आसा, तो आंबो अजून, आंब्याचें झाड तें अजून आसा. सो थंय कितें तरी एक धाकटोसो मॉन्युमेंट करपाची गरज आसा, वेर वी कॅन शो आवर चिल्ड्रन की हांगा गोंयाचें लिबरेशनाचें ट्रिटी सायन जाल्ली. सो दीज आर व्हेरी स्मॉल थिंग्स वीच हॅव गॉट ग्रेट इम्पॉर्टन्स. आनी ताच्या खातीर खंय तरी सरकारान हाजेर लक्ष दिवपा जाय अशें म्हाका दिसता. खुबश्यो केव्ज आसा, चिकालीम केव्ज आसा, कोन्सुवा केव्ज आसा, वीच आर जस्ट लायींग अनएटेंडेड. ताजेर आतां झाडां जाल्या, बुशीस जाल्या. 2 मिनटां सर. आनी त्यो गव्हर्मेंटान हें करचें. स्पिकर सर, रिवर नॅविगेशनान पयर ऑनरेबल आमच्या टुरिजम मिनिस्टरान सांगलें की एक केबल स्ट्रेट ब्रिज आमी दोनापावल टू सडा करता म्हणून. हांव मंत्र्या कडेन विनंती करता की एक सपोज एक बरी फेरी सर्वीस दोनापावल टू सडा जाली, एक हायटेक फेरी वीच हॅज गॉट ऑल द म्हणजे सेफ्टी फिचर्स. सो म्हाका दिसता बरें जातलें. इतलें सांगून हांव ह्या डिमांड्सांक सपोर्ट करतां. देव बरें करूं. Honorable Member Rudolph Fernandez. Speaker sir, I stand to oppose the demand and support the cut motion. म्हाका डिमांड नंबर 76चेर उलोवपाचें आसा. इलेक्ट्रिसिटी आमचो भाऊ मामी सदांच ताका लायक करताली आनी आमकां सदांच सांगताली तेज्यो खबऱ्यो. आनी म्हाका गॅरंटी आहा हो आमच्या गोंयान कितें गोंयचें बरें करतलो म्हणून. पयलें सुद्दां म्हाका बिलाचेर उलोवपाचें आहा. जें लायटीचें बील जें येता, हें बील अडेज म्हयन्यांनी 2 म्हयन्यांनी अशें येता. आनी हेज्या कारणान जाता कितें, जेन्ना आमचे गोंयचे भाव जेन्ना तांकां पागार येता त्याच टायमार म्हयन्याच्या म्हयन्या तर बील जायत जाल्यार तांकां बऱ्याक पडटा फारीक करपाक. नाल्यार ते एकेच फावटीन अडेज म्हयन्याची येयले जाल्यार तांकां त्रास जाता. तशेंच जे लायट जे मिटर रिडर येता रिडींग काडपाक, हे क्वॉलिफायड जावन आसता. आनी सद्याक तांकां काम दिलां एका पोस्टमॅनाचें कशें. फकत तो येता आनी नंबर काडटा आनी चल्लो. आनी हें कडेन त्या गोंयच्या लोकां कडेन तो डिस्कस करिना. जेन्ना प्रॉब्लम आसता लोकांचे, केन्ना तांकां रिडींग पळोवंक जाय जावं रिडींग मायज वाडयलां, कितें एक पाट गव्हर्मेंटाची मिस्टेक आसता, तेन्ना ते सांगतले म्हणल्यार तांकां तेणें ते कडेन इंटरेक्ट जावंक जाय. मात थिंगासर तशें जायना. ते नंबर काडटा आनी वयता. अशें एक जावं उपकारना. तशेंच म्हाका आमच्या सांताक्रूज आमच्या विलेजीन आनी सांताक्रूज कॉन्स्टिट्युएन्सीन खूब लायटीचे प्रॉब्लम जाता. आमचे लायटीचे वायर शेतांतल्यानी आनी तुयेंतल्यानी गेलेले फाक रातच्यो जेन्ना लायटी गेल्यो जाल्यार इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाक त्रास जाता थिंगा व्हेकल व्हरपाक. आनी अशें तर जायत जाल्यार आख्खी रात आमचे लोक कावकान रावचे पडटा. आनी लोकांचे फ्रिजान जें कितें आहा तें पिड्यार जाता आनी लोकांक आमच्या चड आनी चड त्रास जाता. अशें हें जावंक कारण ना. आनी तेका लागून हांव मागतां आमचे सांताक्रूज विलेजीन एक अंडरग्रावंड वायरींग घालचें, केबल घालून करचें. मात केबल घालच्या आनी रोड फोडच्या आदीं पयलोच एक टेंडर जावंक जावो PWDचो रोड रिइन्स्टेट करपाक. आनी जेन्ना एके सायडीच्यान केबल घालपाक रस्तो फोडटा त्याच टायमार केबल घालता तसो रस्तो फाटाफाट रिइन्स्टेट जावंक जावो आनी लोकांक त्रास जावंक उपकारना. तशेंच म्हाका उलोवपाचें आहा हेजेर आमचो पावर स्टेशन जें आहा हें मातशें अपग्रेड करचें. आनीक आमकां लायनमॅनाची चड गरज आहा आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन. कित्याक लायनमॅन एक पाट सांजचे केन्नाय फोन मारले ते म्हणटा आमी दोगूच जाण आसता. एक पाट एकेच फावटीन 2 कडेन प्रॉब्लम जाता. आनी हे दोगूच जाण आसलेल्या कारणाक लागून लोकांक डिले जाता तेंची कामां करपाक. तसोच हांव मागतां आमच्या पावर मिनिस्टरा कडेन आमकां बकेट क्रेन आनी एक मोबायल ट्रान्सफॉर्मर फकत आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीकूच दिवचो. कित्याक आतां कितें करता
जो मोबायल ट्रान्सफॉर्मर जो आहा तो 2 कॉन्स्टिट्युएन्सीक यूज जाता. मग जाता कितें केन्नाय जोडमोड येता जावं वारें येता जावं सायक्लोन जर जालें जाल्यार दोनूय कॉन्स्टिट्युएन्सीनी प्रॉब्लम जाता एकेच पावटी. ताका लागून चड गरज आहा आमचेच कॉन्स्टिट्युएन्सीक एक बकेट क्रेन आनी मोबायल ट्रान्सफॉर्मर दवरचो. आनी बकेट क्रेन चड गरजेची कित्याक पावसाच्या आदीं सगळीं झाडां ट्रीम करपाक जाय आनी ट्रीम करना जावन रातच्यो लायटी खुबश्यो वयता. तशेंच हांबे लायटीचे हांबे आमच्या चिंबला जे इंदिरानगर आहा थिंगा घराक तेंकलेले आहा आनी हे हांबे गरज आहा ते हांबे शिफ्ट करपाचे आनी त्या जाग्यार अंडरग्रावंड केबल घालपाचे कित्याक थिंगा दाट घरां आसलेल्या फाक अशेंच लायनमॅनाक आनी रातचे लायटी गेल्यार तांकां गाडी व्हरपाक त्रास जाता. आनीक एक हांव मागता आमच्या पावर मिनिस्टरा कडेन की जे हाय टेन्शन लायनी जे आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन गेलेले आहा जावं सगल्याक अशे लोकांक त्रास जाता तेंचे प्लांटेशन आसता तेंची घरांच्या वयल्यान गेल्ले आसता ते हांव मागता की हायवेल्यान वच्चे जो हायवे आहा तेज्या पोंच्यान अंडरग्रावंड तेणी वच्चे. तशेंच म्हजें एक सजेशन आसलें की न्यू रिन्युवेबल एनर्जी ही गोंयान आमी फायदो घेवंक जाय आमच्या वताचो. आमचें वत जावं उदीक आनी आमची वारें हेजो फायदो घेवचो आनी सोलर जाता तितले फॅसिलिटी दिवचे लोकांक सोलर घालपाक. तशेंच आमचे रनींग वॉटर आहा रनींग वॉटरान अशें मोटर बसोवन केन्नाय थिंगासरी इलेक्ट्रिसिटी जनरेट करूंक जाता. तशेंच आमचे गोंयान आमच्या गोवोरमेंटान तर विंड टर्बायन तर अशें हाडीत आनी कित्याक तुमी जाणा हिंगासर वारें सदांच चड गोंयान आनी हे विंड टर्बायन हाडले जाल्यार आमच्या आमच्या आख्खे गोंय आमचे सेल्फ सफिशियंट जातले पावराचेर आनी लोकांची बिलाय उणी जातली म्हणून ही म्हाका गॅरंटी आहा. कित्याक आख्ख्या गोंयच्या लोकांक चडांत चड त्रास जालेले आहा ह्या लायटीच्या बिलाक लागून. तशेंच हे बिल्डर कॉन्स्टिट्युएन्सीनी येता व्हडले व्हडले बिल्डिंगे बांदता आनीक इलेक्ट्रिसिटी घेता आनी गांवच्या वाड्याच्या लोकांक त्रास जाता. ताका लागून ट्रान्सफॉर्मराचे पयले इन्फ्रास्ट्रक्चर बांदचो म्हणून मागता. तशेंच तेणी ओन तेंचो ट्रान्सफॉर्मर घालूंक जायो आनी ट्रान्सफॉर्मर घालिनासतना तेंची कन्स्ट्रक्शनां जावं बिल्डिंगे ह्यो पास जावं उपकार ना. कित्याक एक बिल्डींग येता आनी आख्ख्या आमच्या वाड्याक त्रास जाता. तशेंच म्हाका उलोवंक जाय आमच्या आर्किओलॉजी डिमांड नंबर 87. तुमी जाणा गोंयान कितें चलता तें आनी एक मेन इश्यू आहा तो ओल्ड गोवा असले जावं उपकारना म्हणून हांव मागता ह्या गोवोरमेंटा कडेन की हे जागे प्रिजर्व जावंक जाय. हे प्रोटेक्टेड एरिया आहा ते प्रिजर्व जावंक जाय. हे हिस्टॉरीक आमचे मॉन्युमेंट जावं बिल्डिंगी आहा त्यो प्रिजर्व जावन सारको बफर झोन मेनटेन करचो. तशेंच आर्कायव्जाचेर खुबशे डॉक्युमेंटांक लागून आमच्या भावांनी सगळ्यांनी सांगलेलें आहा आनी हे डॉक्युमेंट सांबाळपाची चड गरज आहा. कित्याक आमच्या आख्ख्या गोंयचे प्रॉपर्टी हेजे सगळे टायटल तूं तर सांबाळटलो जाल्यार आमचे आदले पुर्तुगेज टायमाले इन्स्क्रिप्शन डिस्क्रिप्शन आग्रामिसोर जावं पोर्चुगीज इंडेक्स हे तुमी जाणा सगळे हे डॉक्युमेंट जावन आसा आमच्या आख्ख्या गोंया सांबाळपाची आनी हे सांबाळपाक आमी हे डिजिटल करूंकूच जाय सगळ्या भावांनी सांगल्या तेसपान. आनीक अशें करीतूच जाल्यार आमचें जावंक शकतलें आनी एक बरी कमिटी जावं रिटायर्ड जज आनी असले बरे बरे मनीस इनवॉल्व करूंक जाय हे डॉक्युमेंट सांबाळपाक. बेश्टे कोणा कडेन हे डॉक्युमेंट आमच्या हाती भायर वचूंक उपकारना. ताका लागून बरी कमिटी जे बरे जज जावं बरे बरे व्हडले मनीस हे इनवॉल्व करून हे डॉक्युमेंट कशे भाशेन सांबाळपाक आमी करूंक जाय. तशेंच म्हाका उलोवपाचें हांव डिमांड नंबर 77 रिवर नॅविगेशन. सगळ्यांक खबर आहा की 1986 आमचो पणजेचो मांडवी ब्रिजाचो एक स्लॅब पडलो आनी हो स्लॅब पडलो आनी तेजी कोणें खबरच घेवंक ना. ही डॅब्रीज आजुनूय थिंगासर पोंदाक आहा आनी ह्या कारणाक लागून खुबशे बोटीकार येता म्हाका सांगपाक तांकां त्रास जाता. थिंगासर जेन्ना सुकती आसता तेन्ना तेंच्या बोटींकय त्रास जाता आनी तेंच्या नुस्त्याच्या जाळांकय त्रास जाता. हें जायना जावपाक हे कशे भाशेन हे गोवोरमेंटान
हे क्लियर करूंक जाय आनी लोकांक आमच्या नुस्तेकारांक त्रास जायना तशें करूंक जाय. तशेंच एक लोखणाचो ब्रीज बांदलेलो आहा आमच्या पिपल्साच्या फुडल्यान आनी हो ब्रीज जो बांदला सारको वॉटर लेवलाचेरूच बांदलेलो आहा आनी हो तर आतां ब्रीज बांदला खरो आमच्या सांताक्रूज कॉन्स्टिट्युन्सीक तर आतां उंची बोट येतली जावं कसली एक मिशिनरी येतली उदकांतल्यान जाल्यार ती वाट बंद जालेली आहा. हें गोवमेंटान सिरियस घेवचें कित्याक आमचे ते सायडीच्यान ज्यो मानश्यो आहा त्यो मानश्यो सगल्यो पिड्यार जालेल्यो आहा आनी मोडोंक पावलेले आहा. आमचे बांदी सगळे मोडोंक पावलेले आहा आनी आमकां तिन्नेच्यान बोटी व्हरोन हे बांद घोट करपाक चड गरज आहा. आनी हो तर ब्रीज हो तर मातसो रेस करिना जाल्यार आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सीन आमच्या लोकांचेर इंजस्टीस जातलो आनी आमकां आमचे गांवचे मेंटेनन्स करपाक कांयच मेळपाचें ना. हे मातशें हेजेर म्हाजो डिमांड आहा की हे गोवमेंटान सिरियसली घेवचें. तसोच म्हाजो डिमांड नंबर 56 सोशल वेलफेराचेर आहा. आमच्या आत्तां मिनिस्टरान सांगलेलें आहा की आपणें ऑलरेडी हातीन घेतला म्हणून हे सगल्यो DSS स्कीम हे सगल्यो आपूण फास्ट करतलो म्हणून. कित्याक खुबशे लोक आमचे पॅन्डेमिकाच्या टायमार आमचे लोक त्रासान पडलेले आहा. जेन्ना गरजेच्या टायमार तांकां हे पयशे मेळोंक ना आनी आमचे थोडे गोंयान अशे गरीब लोक आहा की हे स्किमीचेरूच जियेता आनी ही स्कीम पळय तेन्ना बंद जाली तेन्ना आमकां खबर आहा हे लोकांक कशे त्रास जाले ते. एके सायडीन तांकां भायर सरूंक मेळनासलें आनी एके सायडीन तांकां घरा पादिशेर आसले. तांकां 5-6 दीस पासून आमची बायलां आनी आमचे फॅमिली कितल्योच गोंयच्यो जे नासतना रावलेल्यो. कित्याक असलें जावं कारण म्हणून आमचे चडशे ST लोक तशेंच आमचे शेड्यूल कास्ट OBC जनरल ह्या लोकांचे खुबशे पेंडींग स्किमी आहा. तेणी स्किमी घाल्लेल्या वर्सांच्या वर्सां पासून उरलेले आहा तेंचे स्किमी. ह्यो स्किमी हांव मागतां की सगल्यो स्किमी ह्यो पास करून दिवच्यो. तशेंच एक म्हाजी मागणी आहा की ऑफिशियल्सांक धाडची हेंच्या घरांनी अवेरनेस करपाक. कित्याक खुबशे स्किमी आहा गोवमेंटाच्यो आमचे डिजेबलांक स्किमी आहा मात हे लोक गरीब आनी बारीक लोक आसलेले पाक ह्या लोकांक हे स्किमीची कांय खबर ना आनी गोवमेंटाची चड आनी चड गरज आहा की हे